संगीत क्षेत्राच्या वॉयलिन विभागांतू एक चांग नाव घेतली दिसलें तुम्ही सगळं वॉइस ऑफ जीएस म्हणजे मस्त कार्यक्रमांत पळोवन आसतलीची आमगेलेची उडपा गांवचे तोनसे रंगपैमा तुमगेले द्रासाची उपेंद्र भट मामाले भजना कार्यक्रम प्रारंभ जावची आनी वॉयलिन संगीतांत तुमकां आतां मनोरंजन करताची जोर तुम्ही ताटी बोटून हांकां स्वागत करका मंडींग म्हणून घेता. धन्यवाद.
भारी छंद करून तुम्ही पुरय रंगपै मामाला वॉयलिन संगीताचे एक मनोरंजन घेता आसाचे आणि एक 10-15 मिनट भितरी उपेंद्र भट माम आयच्या कार्यक्रमाचे केंद्रबिंदू त्यांनी सभांगणाक येद्राच्यानच येवचे आसाची त्या वेळारी आम्ही तुमकां सांगताची कशी तांकां गौरवपूर्ण जावन आम्ही स्वागत करता म्हूण सांगून ताजी बस पुढे आणि एक 10 निमिष पर्यंत रंगपै मामान अपास आमगे सभिका खातीर तुमगेले वॉयलिन संगीता ಮೂಲಕ मनोरंजन दिवका म्हणून निमून घेतास.
Check. मनोरंजन केलं तसं आमगेला तोनसे रंगपै मामाक मस्त धन्यवाद. तशीची आम्ही तुम्ही राखचे सकडाने राखचे तसल्या वेळ येता असं आणि एक 2-3 मिनिट भितरी उपेंद्र भट माम ದಂಪತಿ सहित हांगा सभांगणांतू येद्र तुला नेवच्या आसाची. ताजे पुढे कार्यक्रमाचे एक प्रास्ताविक जावन आयच्या कार्यक्रमाचे एक 2 उत्तरां उलोवचा इच्छा पावता. पंचसप्तती समारंभ म्हणून आयच्या कार्यक्रमान नाव दवरलेलें. हे एक संस्कृत शब्द. सप्तती म्हळ्यार 70 म्हळ्यार 70, पंच म्हळ्यार 5, 75th इयर्साचे एक सेलिब्रेशन आयचे दिवसा उपेंद्र भट मामाले. आजी उपेंद्र भट मामान कितली साधन केला हे अपास आम्ही सांगता म्हणना प्रत्येकला गोत्तशिलेची हंगेले माहिती अनेक डिटेल जावन कोण आमगेले अतिथी अभ्यागत अतिथी वरेणी सकड आसा की तुमकां मागीर जाल्यार सांगताची. हाजी बस फुडें असल एक कार्यक्रम आम्ही करची उद्देश कसा म्हळ्यार आमगेले समाज GSB समाज एक गौड सारस्वत ब्राह्मण समाज म्हणून म्हणता आमी प्रत्येक क्षेत्रांतू आम्ही नाव घेतला. त्या शिक्षण क्षेत्र आसा पुरो, वाणिज्य क्षेत्र, सामाजिक जायत, एके क्रीडा जायत, संगीत जायत, प्रत्येक क्षेत्रांत आम्ही नाव घेतिल्लें आसा. असल एक साधकांक गुर्तुसून तांगेल साधन गुर्तुसून तांकां तुमगेल परिचय दिवचे, तांकां अभिमान गौरव समर्पण करचे उद्देश कसो ना म्हळ्यार एक तसल एक साधकाले आम्ही आशीर्वाद घेतला म्हणकेची दोन्हीचे तांकां परिचय दिवचे मुखांतर विंगडांक एक प्रेरणा येवका तसले एक साधन करची तशी नामे तांणी केलें तसल साधना सगळे तांगेल मात्र वैयक्तीक जावन सगळे समाजाचे कीर्ती तांणी वाडयले खातीर तांकां एक सन्मान करचे तसले कार्यक्रम तसले एक कार्यक्रम प्रारंभातुल्यान नित्य निरंतर म्हणला म्हणकेची यूथ ऑफ GSB चलोवन येतास. तसले एक कार्यक्रम आजी उपेंद्र भट माम तुम सगळ्यांक गोत्तशिल्लें म्हणकेची मंगळूरांतू आशिल्ले एक भटमाम जावन गोकर्ण मठ वेंकटरमण देवस्थान येद्रा तुम्ही ಸ್ವಲ್ಪ मुखार गेले म्हणजे गोकर्ण मठ आसा. हें तुमकां मान सांगची आमगेले सीधा प्रसारारी देश विदेशांतल्यान आमगेले समाज बांधव पळयता आसी तांकां जाल्यार कोळका म्हळ्या खातीर जावन मंगळूरांतूची गोकर्ण मठाक एक पूजे आशिल्ली तसले भटमाम प्रत्येक मनशाले एक वृत्ती जीवन ओटूची तांगेले भितर एक पॅशन म्हूण आसता जे आमी उत्साह म्हूण सांगताचे. मस्त जन त्या पॅशनाक ಒತ್ತು ದಿವನು ತಂತು ಈ ಮುಖಾರ ಎತ್ತಲಸಾची मस्त जन आसाची. तसल्या एक व्यक्ती आमगेले उपेंद्र भट माम आणि प्रारंभांतू संगीताचे तांकां कसो उत्साह आशिल्लो की हाका प्रोत्साह दिवका म्हळ्या खातीर जावन ताका इम्प्रुवमेंट दिताच. सुरवेक मंगळूरांतू संगीत विद्वान माधव पै हांगे लागी शिकून माधवगुडी नारायण पै माम हांगेला पूर शिकून जातरी पुना चमकलीची पुना वचून जातरी एक गुरू केदनेय जावका म्हूण म्हणताची गुरून गेले आशीर्वाद केदनेय जावका म्हूण सांगून ते गुरू सोदिलेले गुरू पळया भारत रत्न पंडित भीमसेन जोशी हांकां गुरू म्हणून तांणी ओपून घेवन तांगेले शिष्य जावन पुना वचून कठीण अभ्यास करून आईचे तांगेले साधन पळयल्यार तांणी घेतील प्रशस्ती तांणी घेतील स्थानमान पळयल्यार हे 1-2 उतरारी जवतसल विशय न्ही. अशी यूथ ऑफ GSB उपेंद्र भट मुखांतर भटमामाल मुखांतर असले फूड जाल्यार मस्त कार्यक्रम चलासून आयिल्ले आसा. तुमकां गोत आसा पुरो हेच वेदिकेंतू आमगेले सारस्वत लोकाचे मेरू नट अनंत नाग कन्नड चित्ररंगाचे एक श्रेष्ठ नट सारस्वत लोकाचे हांकां जाल्यार अभिनंदन सन्मान करच्यांतू यूथ ऑफ GSB चे पात्र व्हड आसा. असल मस्त कलाविदांक हे पुरे कशें म्हळ्यार हे प्रारंभ हंत म्हूण म्हणत आणि मुखार सून जाल्यार असल एक श्रेष्ठ कलाविदांक सन्मान करच्या गौरव करच्या तुमकां परिचय दिवच्या तांगेलें इन्स्पिरेशन घेवच्या केदनेय यूथ ऑफ GSB काम करता. अनेक तुमगेला विनंती करची कसं म्हळ्यार तुम्ही जाल्यार यूथ ऑफ GSB एक निमित्त मात्र असले आमचे गेल्यान मस्त संघटन आसा मस्त संघ संस्थे आसा. तुम्ही जाल्यार तुमगेल गांवांत सीधा प्रसारारी मस्त गांवांत तुलान पळयता आसा तुम्ही तुमगेल जाल्यार गांवांत असल साधक आसा म्हूण जाल्यार तुम्ही गुर्तुसूका तुमगेल्या ग्राम देवस्थानांत की खंयचे एक सभे समारंभांत तांकां आपोवन गुर्तिशील म्हूण जाल्यार तांगेले एक साधनाक एक गौरव दिला म्हणके जाता मस्त जनाक तांतू प्रेरणा मेळटा. असले कार्यक्रम तुम्ही जाल्यार कोरका तुमकां खंयचे रुपार सहकार जावका म्हूण जाल्यार यूथ ऑफ GSB टीम खंडीत तुमगेलो आसा म्हूण आश्वासन आमगेल्या आडळित मंडळी तर्फेन दिलेलें आसा. प्रत्येक कार्यक्रमाक
अशी उत्तेजन दिवचे आमगेल समाजाची कीर्ती वाडत असल कार्यक्रमाक खंडित जावन यूथ ऑफ JSB प्रति एक विशयांतू तुमगेलो टस म्हणाल माहिती आमकां यूथ ऑफ JSB आडळित मंडळी तर्फेन आज सांगला तशीच यूथ ऑफ JSB म्हणले कुडले तुम्ही चॅनलान पळोवन आसचे पुरो फेसबुक आसा यूट्यूब आसा प्रति एक अंतू तुम्ही लायक कार्यक्रम पळयता आसचे तातूंत प्रोत्साह दिता आसचे इतली एक शॉर्ट पिरियड म्हूण म्हणटाच अल्पावधी भितरी आज एक चांग स्थानमान गौरव घेतला म्हणजे लाख कारण पुरय तुम्हीची सगळे आमगेल समाज बांधव सगळे सभीक सगळे कलाविद कला पोषकांका अनंत अनंत आम्ही धन्यवाद ह्या संदर्भांतू दिता आसचे तशीच आमगेल विश्वव्यापी म्हणाल एक मॅगझीन तुमकां ऐकून आसच्या पुरो मजलाल घरांतू येता आसच्या पुरो या विश्वव्यापी म्हणाल एक मॅगझिनांतू मस्त आमगेल समाजाचे एक आमगेल कल्चर आसच्या पुरो संस्कृती आसच्या पुरो एक मस्त विचार तुमकां एक ज्ञान दिवत जाल्यार लेखन येता आसा हंतू उत्तेजन दिवचे नवे नवे लेखकांक एक उत्तेजन दिवका तांकां जाल्यार बरोच तांगेलांत उत्साह पॅशन म्हूण म्हणलें तेच म्हूण जाल्यार तुमी जाल्यार येद्रा येवका तुमकां जाल्यार बरोच अवकाश आसा तुम्ही यूथ ऑफ JSBचे चॅनलाक तुमी कॉन्टॅक्ट केले म्हूण जाल्यार तुमी कसले एक आर्टिकल एक चांग जन उपकार जावचे विंगडांक प्रेरण जावचे एक आर्टिकल बरयता म्हूण जाल्यार खंडीत तुमकां जाल्यार अवकाश आसा तुमी जाल्यार विश्वव्यापी म्हणाल एक अंकणांतू तुमी लेखन बरो येता तशी उपेंद्र भट मामाक तुमी राखील म्हण हांवय राखता आसा ते दोलते थंय तुला नायिल्ली कुडले म्हगेल 2 उत्तर हांव राबयता तशी भोवशा उपेंद्र भट माम तांणी येवच्याक तयार जाल्ल्याची सक्कडांनी गौरव समर्पण करची रीती तुमकां गोत सांगता म्हणना सक्कडांनी उठान राबून मलगड जावन आशिल्ले 75 इयर्साचे उपेंद्र भट माम आनी तांगेले श्रीमती मित्राविंद भटीन माई आनी येता आसची सक्कडांनी प्रितीपूर्वक जावन तांकां गौरव समर्पण करता म्हणून निमून घेता आसा उत्तर सांगला ते एक श्रेष्ठ कलाविदू आणि तुमगेल तसले श्रेष्ठ कला पोषकांत तसले एक संबंध तो एक कलाविदान वड्डू का म्हणजे तक मूल कारण कला पोषक नव भटमाम उपेंद्र भटमाम एक कलाविदान वड्डू का म्हणजे पुरा कोण म्हणारी तुम्ही
तांणी कितले एक अभ्यास करून संगीतांतू अभिवृद्धी जाला री तांकां मूल कारण एक कला पोषक हांकां जनता जनार्दन म्हणून म्हणटाची जनता म्हळ्यार तुमी जनार्दन म्हळ्यार विष्णू म्हूण घेवेत एक परम ईश्वर म्हूण घेवेत तुमके तांणी देवाल स्थानार रब्बून तुमीच आमगेल देव म्हणाल खातीर जावन तांणी तुमगेल्या सगळ्या लागीं आशिर्वाद मागिल्ले तुमी प्रितीन येवका म्हूण सांगून आज तुमी सगळे जाण प्रीती दवरून इतले एक व्हड संख्येरी हांगा येवन पाविल आसाची सीधा प्रसारारी अनेक जन तुम्ही युट्यूबाक म्हणजे आमकां दिसता कितले जन पळयता आसाचे म्हणून मस्त व्हड संख्येन ह्या कार्यक्रम पळयता आसाचे तुमी सगळ्यांक पुनरपी यूथ ऑफ GSB वर्ल्ड वायड चॅनलांतल्यान अनंत अनंत धन्यवाद दिता आसाची मुखारच्या 1 घंटे अवधी उपेंद्र भट तशीच हार्मोनियमांतू विश्वजीत किणी हान्य आसाची हांकांय प्रितीन स्वागत करता तबलांतू आमगेले ह्या भागाचे प्रख्यात तबला वादक अभिजीत शणै हान्य आसाची हांकांय प्रितीन स्वागत करता तशीच बेस तबला अनेक आमगेले वॉइस ऑफ दीपक नायक हान्य आसाची हांकांय प्रितीन स्वागत करता आसा मंजिरांतू रामनाथ किणी हांकांय प्रिती तशीच वोकल्स आमगेले सहकार करूक नागेश हानी जाल्यार आसा हांकांय प्रितीन स्वागत करता तशी तांगेल ओट्टू अमूल्य कामतनी मेगा पै हानी जाल्यार आसा ज्यांनी वॉइस ऑफ GSB पार्टिसिपेट केलें हांकां जाल्यार धन्यवाद दिवन मुखारचे अवधी भटमा मंचालासून देवक म्हण निमून घेता आशिर्वाद मागता भटमा
ಮೈಕಿನ ವಿಷಯದಲ್ಲಿ ಕೋಣ सांग का ಮೈಕಾ ವಿಷಯ ಹಾಂ तुम्ही ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. आईले सर्व सरस्वती भक्तांक नमस्कार करून हांव आयज तुमगेलो कार्यक्रम प्रारंभ करता असं. आज तुम्ही म्हगेलो ऑडियन्स न्ही, तुम्ही सरस्वती भक्त आणि हांव सरस्वतीलो आराधक. देखून आज हांव ಸ್ವಲ್ಪ ಭಜನ तुमगेल्या द्राका म्हणटा. गोड लेखून आशीर्वाद करू का. संत ज्ञानेश्वराना गणपती वैरी एक सुरवेक भजन केलेलं आसा. त्या भजनेने हांव प्रारंभ करता. ओम नमो जी आद्या वेद प्रतिपाद्या जय जय स्वसंवेद्या आत्मरूपा. गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलसार भक्षितं उमासुतं शोकविनाश कारणं नमामि विघ्नेश्वर पाद स्वसंवेद्या
आत्मरूपा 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 ॐ नमो धियाद्या वेद प्रतिपाद्या ॐ नमो धियाद्या वेद प्रतिपाद्या देवा तुझी गणेशू देवा तुझी गणेशू देवा तुझी गणेशू देवा तुझी गणेशू देवा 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 तुझी गणेशू देवा तुझी गणेशू देवा तुझी गणेशू देवा तुझी गणेशू सकळ मते प्रकाशू सकळ मते प्रकाशू सकळ मते प्रकाशू सकळ मते प्रकाशू ॐ नमो धियाद्या वेद प्रतिपाद्या ॐ नमो धियाद्या वेद प्रतिपाद्या म्हणे निवृत्ती दासू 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 म्हणे निवृत्ती दासू
पाद्या आता फेमस एक अभंग म्हणता हां तुम्ही ऐकल्यांची तुम्ही सगळ्यांक ते तो बायपाठ आसा आणि तोच अभंग म्हणता हां आणि हे अभंग म्हणच्या कारण कसं नाही म्हणाली तुम्ही सगळ्यांनी मस्त वस्तू कोण तुम्ही ऐकलेलो अभंग तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल तर हो अभंग कसं खातीर हांव आज घेतला म्हणाली भीमसेन जोशीन तागेले संत वाणीन तूं फस्ट म्हणलो अभंग हो तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल 1971 ಇಸ್ವಿ भितरी पुना भितरी आकाशवाणीरी एक प्रोग्राम ब्रॉडकास्ट जातशिलो ते म्हळ्यार एक म्युझिक डायरेक्टर आपोवन ताका एक पद दिवचें आनी ताणें ताका खुश आशिल्ले सिंगर आपोवन हाडून ते म्हणून घेवचे आनी सगळे म्हयन्यान तूं प्रति आयतारा सकाळीची 8 गंटले तो अभंग लावतो चार आयतारा तसल त्या पद्या खातीर जावन आमगेले तो डायरेक्टर आशिल्लो आकाशवाणीचो ताणें म्युझिक डायरेक्टरा सांगलें तांगेले आकाशवाणीचे डायरेक्टर आता नेक्स्ट महिना आला येता तुमचं ते गाणं तयार आहे का म्हणून तेदन तो चिकेची हें जालो म्हळ्यार 4 दीस आशिल्ले हातान तूं तो म्हणालो नाही काय तर करून करतो मी ताणूच्यान तेंचे काही फायल काडले आनी तो रामभाऊ फाटक तो ते म्युझिक इन्चार्ज आशिल्लो तो रामभाऊ पाठक इज ए क्लोज म्युझिक डायरेक्टर ऑफ पंडित भीमसेन जोशी पंडित भीमसेन जोशी लागी कसलें पद म्हणूक आस म्हूण जालें ते रामभाऊ पाठकाला पेटयत आशिल्लो तशें जालें मी ती ताणें कसं गेलें म्हळ्यार ते फायल काडटना तागेलें मन आयलें कसं म्हळ्यार तशी सान प्रोग्राम तो सकाळची एक अभंग म्हणचे सान आर्टिस्ट आपूण करयता आशिल्ले तो म्हणालो ताका मनान दिसलें तेंचे भीमसेन जोशी करच्यान एक अभंग म्हणून स्वरचित्रां घाल्या म्हूण त्या प्रोग्रामान नांव स्वरचित्र आनी ताणें एक अभंग सिलेक्ट केलो कसं म्हळ्यार तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल देव विठ्ठल देवपुजा विठ्ठल तागेल मन आशी गेल्लें कसं म्हळ्यार सुलभ शब्द आसाचे देखून भीमसेन जोशी इजी जातले आनी म्हाका ट्यून लावचें की इजी म्हणून तो म्युझिक डायरेक्टर आशिल्लो ताणें ताका म्युझिक लायलें आनी गुरुजीक विचारलें असं अभंग आहे तुम्ही गायता चला गाऊ आणि एकच दिवस प्रॅक्टीस केले 3 दिवस ते ब्रॉडकास्ट झाले तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल आता हे सांगच्या कारण कसं नाही म्हळ्यार ते एकूच दिवस प्ले केलेले सगळ्यां जगतभर तातूंत ताजी प्रसिद्धी मेळ्ळ्यानी मस्तकाक दायलींची हो प्रोग्राम तुम्ही ताता लावा म्हणून तोच अभंग हांव म्हणतात म्हळ्यार त्या अभंगाचे तुम्ही आयकलेंचे ताजी पार्श्वभूमी ते कोळो म्हळ्यार खातीर उलयता हांव नातल्याच नाही तोच अभंग म्हणता हांव देव विठ्ठल देव पूजा विठ्ठल तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल तीर्थ विठ्ठल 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 देव विठ्ठल देव पूजा विठ्ठल तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल देव विठ्ठल देव पूजा विठ्ठल देव विठ्ठल देव पूजा विठ्ठल तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल
विठ्ठल माता विठ्ठल विठ्ठल माता विठ्ठल माता माता विठ्ठल माता विठ्ठल बंधो विठ्ठल गोत्र विठ्ठल बंधो विठ्ठल गोत्र विठ्ठल बंधो विठ्ठल गोत्र विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल देव विठ्ठल देव पूजा विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल गुरु विठ्ठल गुरुदेवता विठ्ठल गुरु विठ्ठल गुरुदेवता विठ्ठल गुरु विठ्ठल गुरु विठ्ठल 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 गुरु विठ्ठल गुरुदेवता विठ्ठल गुरु विठ्ठल गुरुदेवता विठ्ठल गुरु विठ्ठल गुरुदेवता विठ्ठल निधान विठ्ठल निधान विठ्ठल निरंतर विठ्ठल देव विठ्ठल देव पूजा क्षेत्र नामा म्हणे माझ विठ्ठल सापडला नामा म्हणे माझ विठ्ठल सापडला नामा म्हणे माझ विठ्ठल सापडला नामा माझ नामा म्हणे माझ नामा म्हणे माझ नामा म्हणे माझ नामा म्हणे माझ विठ्ठल सापडला नामा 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 म्हणे माझा विठ्ठल सापडला नामा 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 म्हणे माझा नामा म्हणे माझ नामा म्हणे माझ नामा म्हणे माझ विठ्ठल सा
सापडला विठ्ठल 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 नामा म्हणे माझा विठ्ठल सापडला म्हणून कळी काळा म्हणून कळी काळा म्हणून कळी काळ म्हणून कळी काळ म्हणून कळी काळ पाडू नाही पाडू नाही पाडू नाही देव विठ्ठल देव पूजा विठ्ठल क्षेत्र तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र तीर्थ विठ्ठल क्षेत्र विठ्ठल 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 आता आयोजवा प्रोग्राम युथ ऑफ JSB म्हणजे जगत तयारीची जगत प्रसिद्ध जावन असेल तसं ही संस्था अभिमान जाता आमगेला आमची गेल्यांक अशी एक संस्था जातली आणि सगळे जगत तयारी आमगेले JSB सकड कलाकारांक पावयतले म्हणून आम्ही सान आसतना लेखन आशिल्लें जाल्यार आजी त्या व्यंकटरमणान कृपेर करतना स्वाम्याल सकड स्वाम्याल आशिर्वादान करतना आणि तुमगेल तसं एक श्रोत्रजन सरस्वती पुत्र म्हणा किंवा सकडच्यानी मेळ्ळेले निमित्ती आज युथ ऑफ JSB व्हडलें ऑर्गनायजेशन राबला ताजी म्हाका भारी आनंद जाता आसा आणि तांणी म्हाका एक सांगिल्लें हें पळय जावका भट माम म्हणून जायत रे म्हळें आनी त्या ऑर्गनायझर आसा निमित्ती तो अभंग म्हणू का तुम सगळ्यांक लायक जाता आणि तुमकां बायपाट आसतो हे सांगता सौभाग्यद लक्ष्मी भारम्मा आम्ही हो अभंग हें भजन सांत कोण आयकून आयल्याची प्रत्येक बालडिकेन तूं हो हें पद लायत आशिल्लें फुडें तेन्ना ट्यूनिंग काडशिल्लें ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀಸೋ ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ सक्कड करकड सक्कड आनी म्हणचे शिल्लें पद जाल्यार म्हगेले गुरुजी गळ्यातून भायर येतना 3 दीस भितर जगत प्रसिद्ध जाल्लें सौभाग्यद लक्ष्मी लक्ष्मी
ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ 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 ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ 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 ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ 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 ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ಕಾಲ್ಗಳ ಧ್ವನಿಯ ತೋರುತ್ತ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಮೇಲೊಂದೆಜ್ಜೆಯ ನಿಕ್ಕುತ್ತ ಹೆಜ್ಜೆ ಕಾಲ್ಗಳ ಧ್ವನಿಯ ತೋರುತ್ತ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಮೇಲೊಂದೆಜ್ಜೆಯ ನಿಕ್ಕುತ್ತ ಸಜ್ಜನ ಸಾಧು ಪೂಜೆಯ ವೇಳೆಗೆ ಸಜ್ಜನ ಸಾಧು ಪೂಜೆಯ ವೇಳೆಗೆ ಮಜ್ಜಿಗೆಯೊಳಗಿನ ಬೆಣ್ಣೆಯಂತು ಸೌಭಾಗ್ಯದ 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 ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ಮನಿಯು ಸೌಭಾಗ್ಯದ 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 ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ಕನಕವೃಷ್ಟಿಯ ಕರೆಯುತ್ತ ಬಾರೆ ಮನ ಕಾಮನೆಯ ಸಿದ್ಧಿಯ ತೋರೆ ಕನಕವೃಷ್ಟಿಯ ಕರೆಯುತ್ತ ಬಾರೆ ಮನ ಕಾಮನೆಯ ಸಿದ್ಧಿಯ ತೋರೆ ದಿನಕರ ಕೋಟಿ ತೇಜದಿ ಹೊಳೆಯುವ ಜನಕರಾಯನ ಕುಮಾರಿ ಬೇಗ ಸೌಭಾಗ್ಯದ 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 ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ಕನಕವೃಷ್ಟಿಯ ಕರೆಯುತ್ತ ಬಾರೆ ಮನ ಕಾಮನೆಯ ಕನಕವೃಷ್ಟಿಯ ಕರೆಯುತ್ತ ಬಾರೆ ಮನ ಕಾಮನೆಯ ಸಿದ್ಧಿಯ ತೋರೆ ದಿನಕರ ಕೋಟಿ ತೇಜದಿ ಹೊಳೆಯುವ ಜನಕರಾಯನ ಕುಮಾರಿ ಬೇಗ ಸೌಭಾಗ್ಯದ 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 ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ಅತ್ತಿತ್ತಗಲದೆ ಭಕ್ತರ ಮನೆಯೋಳು ನಿತ್ಯ ಮಹೋತ್ಸವ ನಿತ್ಯ ಸುಮಂಗಳ ಅತ್ತಿತ್ತಗಲದೆ ಭಕ್ತರ ಮನೆಯೋಳು ನಿತ್ಯ ಮಹೋತ್ಸವ ನಿತ್ಯ ಸುಮಂಗಳ ಸತ್ಯವ ತೋರುತ್ತ ಸಾಧು ಸಜ್ಜನರ ಸತ್ಯವ ತೋರುತ್ತ ಸಾಧು ಸಜ್ಜನರ ಚಿತ್ತದಿ ಹೊಳೆಯುವ ಪುತ್ಥಳಿಗೊಂಬೆ ಸೌಭಾಗ್ಯದ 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 ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ಸಂಖ್ಯೆಯಿಲ್ಲದ ಭಾಗ್ಯವ ಕೊಟ್ಟು ಕಂಕಣಕ್ರಿಯ ತಿರುತ ಬಾರೆ ಸಂಖ್ಯೆಯಿಲ್ಲದ ಭಾಗ್ಯವ ಕೊಟ್ಟು
कंकण कैया तिरुत बारे कुंकुमाकिते पंकजलोचने वेंकटरमणन बिंकधराणी सौभाग्यदा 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 लक्ष्मी बारम्मा नಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ. ಸಕ್ಕರೆ ತುಪ್ಪವ ಕಾಲಲ್ಲಿ ಬೆರೆಸಿ ಶುಕ್ರವಾರದ ಪೂಜೆಯ ವೇಳೆಗೆ ಸಕ್ಕರೆ ತುಪ್ಪವ ಹಾಲಲ್ಲಿ ಬೆರೆಸಿ ಶುಕ್ರವಾರದ ಪೂಜೆಯ ವೇಳೆಗೆ ಅಕ್ಕರೆ ಉಳ್ಳ ಅಳಗಿರಿ ರಂಗನ ಅಕ್ಕರೆ ಉಳ್ಳ ಅಳಗಿರಿ ರಂಗನ ಚೊಕ್ಕ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ರಾಣಿ ಅಕರೆ ಉಳ್ಳ ಅಳಗಿರಿ ರಂಗನ ಚೊಕ್ಕ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ರಾಣಿ ಸೌಭಾಗ್ಯದ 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 ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ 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 ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ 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 ಬಾರಮ್ಮ. मुख्य जावन केनरा हायस्कूल असोसिएशन प्रति एक आमगेल्या समाजाचे हांगा कार्यक्रम ह्या हॉलान जयता केनरा हायस्कूलाचे खंय जाल्यारी प्रति एक कार्यक्रमात तांणी प्रोत्साह करताची आमकां फाटीबाला राबतात तशें देखून तांकांय धन्यवाद समर्पण करूं का. तशीच हांगा उपस्थित आसाची प्रदीप पै माम हांगयोचे आनी जाल्यार तशीच ह्या कार्यक्रमाक मस्त सहकार केला आनी मस्त नांव आसा ह्या कार्यक्रमा मध्य मध्य तूं सांगता आसता. तशीच उपेंद्र भट माम मुखारचें भजन ಕೋರಸ್ಸಿಗೆ ಕೊಡಿ ಈಗದು ಕೋರಸ್ಸಿಗೆ ಮಾನಿಟರಿಗೆ ಅಲ್ಲಿದು ನೀವು ನೋಡಿ ತಂಚಿ ತೂಂಪಳೆ ಆಮೇಲೆ आम्ही संतवाणी भितर अभंग म्हणटाची सगळे जगत्यारी सक्कडच्यानी भजन म्हणटाची आणि तांचो अभंग म्हणटाची. अभंग म्हळ्यार भंग नातिलें म्हळ्यार ताका अर्थ कसो म्हळ्यार संतांनी बरयलें तसलें अभंगाक आमी अभंग म्हणटाची. आमगेलें तसलें सामान्य जनान बरयलें ताका भक्तिगीत अशी म्हणटाची कळना. देखून अभंग आतां म्हणटा संत दादू पिंजारी म्हणून ताणें बरयलेलो अभंग. आनी पंढरपुरा भितर वारकरी संप्रदाय म्हणून आसा ते वारकरी संप्रदायांतू अभंग म्हणचे एक स्टायलस विंगड आसा आनी कोरस आवट कितले चंद करून म्हणटाची म्हणाले. आतां ह्या पद्यान तुमकां कळटा वारकरी संप्रदाय म्हळ्यार कसले.
तानपुरा ऐकपणा आणि तुमकां हे म्हण का म्हण दिसल्या रे तुम्ही आमचो जॉईन घ्याव येतो कळलं ते विठ्ठल आलो तुमकां अनुग्रह मेळ्ळो म्हणून मी गेली की इच्छा तानपुरा समचरण सरोजम सांद्र नीलाबुधाभं जगनमीत पाणि मंडन मंडनानां तरुण तुलसी माला कंधरं कंजनेत्रं सदय धवलहासं विठ्ठलं चिन्तयामि विठ्ठलं चिन्तयामि समचरण तुझे दे ज्ञा सावली समचरण तुझे देखील ज्ञा सावली विठ्ठले समचरण तुझे देखिले ज्ञा सावली विठ्ठले समचरण तुझे देखिले ज्ञा सावली विठ्ठले विटेवरी ठाकले विठ्ठराया जना विटेवरी ठाकले विठ्ठराया जना विठेवरी ठाकले ठाकले उत्तराया जना विठ्ठराया जना विठेवरी ठाकले ठाकले उत्तराया जना उत्तराया जना समचरण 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 तुझे ज्ञा सावली विठ्ठले चरण तुझे सद्गुरु कृपेने विठ्ठले पारणे सद्गुरु कृपेने विठ्ठले पारणे गुरु कृपेने विठ्ठले पारणे गुरु कृपेने विठ्ठले पारणे आता येणे जाणे नाही जीवा आता येणे जाणे नाही जीवा येणे जाणे नाही जीवा आता येणे जाणे नाही जीवा समचरण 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 तुझे देखिले ज्ञा सावली विठ्ठले समचरण तुझे देखिले ज्ञा सावली विठ्ठले चंद्रभागे तीरी पताकांचे भर चंद्रभागे तीरी
तीरी पताकांचे भार चंद्रभागे तीरी पताकांचे भार चंद्रभागे तीरी पताकांचे भार मिळाले अपार संत जन मिळाले अपार संत जन मिळाले अपार संत जन मिळाले अपार संत जन विठ्ठल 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 नामे विठ्ठल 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 नामे विठ्ठल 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 नामे विठ्ठल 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 नामे गरजती वैष्णव नाचती वैष्णव गरजती वैष्णव नाचती वैष्णव गरजती वैष्णव वैष्णव नाचती वैष्णव वैष्णव नाचती वैष्णव सकळादि देव वंदिताती सकळादि देव वंदिताती सकळादि देव वंदिताती सकळादि देव वंदिताती समचरण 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 तुझे देखिले म्या सावली विठ्ठले संत संगतीने बहुपुण्य राशी संत संगतीने बहुपुण्य गाठी संत संगतीने बहुपुण्य गाठी संत संगतीने बहुपुण्य गाठी म्हणे दास भेटी आज झाली म्हणे दास भेटी आज झाली समचरण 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 तुझे देखिले म्या सावली विठ्ठले समचरण तुझे देखिले म्या सावली विठ्ठले देवारी तारले ठाकले राया जना उद्धराया जना तारले ठाकले राया जना उद्धराया जना समचरण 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 देखिले म्या सावली समचरण तुझे देखिले म्या सावली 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 आज युथ ऑफ GSB म्हळ्यार कोंकणी समाजाचे चॅनल ते आणि काली अशी जी आमकां ऑर्गनायझरा कडून कळ्ळें हे कोंकणी पदय जावका म्हण आणि चिकेच विंगड टायप जाल्यार कोंकणी भितरी आमगेले भाशेन ತಾನ್ಪುರ ಸ್ವಲ್ಪ ಉಣಿ ಕರಿ ತಾನ್ಪುರ ಸ್ವಲ್ಪ ಕಡಿಮೆ ಮಾಡಿ
बंदला असे ना फर्स्ट सिनेमा येयले कसं म्हण जनमन नाही तपस्विनी दिनान तांतून काम केलें माय सिटी बेकरी दिना मामायला तांतू तो एक्टर जावन आशिल्लो मेन तपस्विनी म्हणून पिक्चर येयलें तांतू हांव म्युजीक डायरेक्टर आनी हांव सिंगर तांत एक पद म्हणलें हांवें जर ताका सिनेमा एवॉर्ड मेळ्ळी जाल्यार आकाशवाणीन तो करून म्हाका ताका एवॉर्ड मेळ्ळें त्या पद्याक तें एक पद आमची गेल्ली म्हणून प्रितीन म्हणटा हांव आख्खा संबंद ना देखून आजी युथ ऑफ GSB कोंकणी म्हणून म्हणलें खातीर म्हणटा हांव तांतू मेन एक्टर आनी ती एक्ट्रेस तांकां दोग जाणांक एक रूपक केलेलें तांणी तांतू राध आनी कृष्ण आनी ते एक दोन लायन जाले म्हटल्यार वपास तांगेलें रूप दाखोवचें वपास राध आनी कृष्ण दाखोवचो अशी एक मिक्स्ड हें केलेलें जस्ट टायमपास म्हणून सिनेमान म्हळ्यार सुरत कोण लास्ट ते रडगाडी नाका म्हणून स्वल्प चेंज म्हणून तांणी हें केलेलें राधे तू निपून बैसून इत्या खेळयता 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 आयला हो चंद वेळू मनाक मिळयता आयला हो चंद वेळू मनाक मिळयता राधे तू निपून बैसून इत्या खेळयता राधे तू निपून बैसून इत्या खेळयता खैतावनो मुरळीचो नादू ऐकता खैतावनो मुरळीचो नादू ऐकता कृष्णा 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 खैतावनो मुरळीचो नादू ऐकता कृष्णा हे मना मिलन मागता कृष्णा हे मना मिलन मागता आयला हो चंद वेळू मनाक मिळयता आयला हो चंद वेळू मनाक मिळयता राधे तू निपून बैसून इत्या खेळयता राधे तू निपून बैसून इत्या खेळयता आत्माचे आत्माक मिलन जाता कृष्णा तू राधा मेणुवता आत्माचे आत्माक मिलन जाता कृष्णा तू राधा मेणुवता कृष्णा तू राधा मेणुवता कृष्णा तू राधा मेणुवता आज सांगू मस्त म्हाका खुशी जाता
एक कसं म्हळ्यार ह्यान तूं हिरोईन नाल पद म्हळेलें लेडी सिंगर मायक हांगा बसलें राधे तुनी पूर्ण बसून ते डुएट मायक ते बसलें आनी आमगेले कोंकणी भितरी मस्त पद सकट बरोवन आमगेले सगळे समाजाक एक चांग एक नावडून दिलें तशें जाल्यार रमेश पै माम हांगा बसला ताकाय नमस्कार आतां बरें गोपी भट माम येत ना वेळच ना म्हळ्यार हांव अशें म्हणलेलें हांव पांच भाशेन हांव पद म्हणटा तातूंत एक आमगेलें कन्नड जावूका आनी मराठी हांव आतां ते मराठी गांव आशिल्ली न्ही आनी हांगा एक हिंदी आनी आमगेले आमची गेले कोंकणी आमची एक भास आतां वर लागीं म्हळ्यार हिंदी एक हिंदी चंदपद हें अर्थ आयकयाचे कितें चंद दिसा ಹಾರ್ಮೋನಿಯಂ ಸ್ವಲ್ಪ ಗೋಣ आना यह जीवन अनमोल है बंदे ये जीवन अनमोल है बंदे बिन हरि जन्म गवायो बिन हरि जन्म गवायो ये तन है माटी का बंदे ये तन है माटी का बंदे माटी में मिल जाए तेरो सुख दुख में आयो का सुख दुख में आयो का मन सुमिर सुंदर हरि नाम मन सुमिर सुंदर हरि नाम तेरो सुख दुख में आयो का तेरो सुख दुख में आयो का लोभ मोह ईर्षा को त्यागो लोभ मोह ईर्षा को त्यागो हरि भजन में ध्यान लगाओ लोभ मोह ईर्षा को त्यागो हरि भजन में ध्यान लगाओ भव चिंता दुख दूर करे वो भव चिंता दुख दूर करे वो सांचा है हरि नाम सुख दुख में आए तेरो सुख दुख में आयो
व्यथा गवायो मानस तनना व्यथा गवायो हरि भजन में ध्यान लगाओ मानस तनना व्यथा गवायो मानस तनना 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 ना तनना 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 ना तनना तनना आना तना तनना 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 मानस तनना व्यथा गवायो हरि चरण में ध्यान लगाओ हरि चरण में ध्यान लगाओ भव चिंता दुख दूर करे वो भव चिंता दुख दूर करे वो सांचा है हरि नाम सुख दुख में आयो काम तेरो सुख दुख में आयो काम ये जग है दो घड़ी का सपना ये जग है दो घड़ी का सपना ये जग है दो घड़ी का सपना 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 ये जग है ये जग है दो घड़ी का सपना आँख खुली तो कोई ना अपना आँख खुली तो कोई ना अपना अंत काल कछु काम न आए अंत काल कछु काम न आए अंत्य काल में कुछ काम न आए संग रहे हरि नाम सुख दुख में आयो काम तेरो सुख दुख में आयो मन सुमिर सुंदर हरि नाम सुख सुख आयो Tangele
रामाय रामभद्राय रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीताया पतये नमः सीताया पतये नमः राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा नाम स्मरणे मुनिजन तरले तारक मंत्र स्मरा नाम स्मरणे मुनिजन तरले तारक मंत्र स्मरा श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम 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 श्रीराम जय राम जय जय राम हरिनामाचा प्रताप पहा सांगेन मी दाखिला राम स्मरणे करिता ध्रुव अडळ पद पावला ओम श्रीराम जय राम जय जय राम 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 श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम जय जय ओम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम जय जय राम उपमन्यु बाळकासी त्याने क्षीरसिंधू दिधला जालिंदर जोगिने त्याने शिष्य अमर केला ओम श्रीराम जय राम जय जय राम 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 श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम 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 श्रीराम जय राम जय जय राम बाजले बालक दिधले भोजन सत्वधीर तो खरा राम नाम उच्चरा जन्माचे सार्थक करा ओम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम जय जय राम ओम श्रीराम जय राम
विश्वामित्र मुनी। ओम श्री राम जय राम जय जय राम ओम श्री राम जय राम जय जय राम। ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। ओम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। आपण जातो वनवास काशी खंडवो तलावुनी। रोहिदास बालकाली तारामती राणी। ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। ऋण बांधुनी स्त्री सभिकोनी घेतिला ती कानी। हरिश्चंद्र राजाने वाहिले डोंबा घरी पाणी। ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। अनंत कोटी स्वर्ण दीधले मणिकर्णिकीच्या तीरा। वसिष्ठ आमुच्या गुरुने नमिला काशी विश्वेश्वरा। ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। ओम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। ओम श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम श्री राम जय राम जय जय राम। राम नाम उच्चारा जन्माचे सार्थक करा। ओम राम ओम राम। बोलो मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री रामचंद्र महाराज की जय। सीता मैया की जय जय श्री राम। श्री राम। बैरव म्हणते ना मिले सुर मेरा तुम्हारा, मिले सुर मेरा तुम्हारा, तो सुर बने हमारा।
सुर की नदियों हर दिशा से बहके सागर में मिले, बादलों का रूप लेकर बरसे हल्के हल्के, मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा हमारा, मिले सुर मेरा तुम्हारा, मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा, तो सुर बने हमारा, तो सुर बने हमारा। भारत माता की जय श्री राम। मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा. कितले एक चंद एक शब्द पळया. एक कलाविद आणि कला पोषक आमगे समाज बांधव आणि आमगेले एक संबंध ಒಟ್ಟು मेळ्ळारी कितले आम्ही एक श्रेष्ठ साधन करू साध्य आसा म्हणून सांगून अखेर एक भारी अद्भुत जावन आशिल्ले एक भजन राम नाम उच्चारा जन्मांचे सार्थक करा म्हणून उपेंद्र भटमामाले आईचे कार्यक्रम भटमाम इतले अद्भुत आशिल्ले म्हळ्यार रामनाम उच्चारा जन्मांचे सार्थक करा म्हणला म्हणकेची तुमगेल भजन ऐकून या कार्यक्रम सार्थक जाला. तसं एक अद्भुत जावन आशिल्ले भजन आमकां जी ऐकूचे एक अवकाश त्या रुपारी आमकां एक आशीर्वाद मेळ्ळलो आसा. पंचसप्ततीचे हे कार्यक्रम म्हळ्यार 75th इयर्साचे आनी मुखार सुन जाल्यार यूथ ऑफ GSB तर्फेन आमगेले वैदिक अंतू कर्मांग अंतस 80 शांती 90 शांती तशीच 80 प्रोग्राम 90 प्रोग्राम शतमानाच प्रोग्राम जाऊ तशी जाऊ त्या पळोवचे भाग्य ऐकूचे भाग्य आमकां मेळ्ळो म्हणून ह्या संदर्भान सांगताच. तशीच आमगेले ह्या कार्यक्रम अत्यंत चंद रितीरी जाता आसा. प्रति एकलांक तुम्ही निमगील मोंजला आजी आनी एक 2 भजन सांगकावे म्हळ्यार खंडीत तुम्ही सांगयाचे म्हणताच. मस्त जन आमगे लाईव्ह आनी तुम्ही पळयता आसाची तांकां जाल्यार एक 2 भजन ऐकूया म्हणून दिसता. जाल्यार आमी एका कार्यक्रमाक एक समय निगदी केलेलो आसा. क्लप्त समयाचेर समय प्रारंभ जावका क्लप्त समयाचेर कार्यक्रम मुक्ताय जावका म्हणून आनी आमकां ह्या कार्यक्रमाचे प्रमुख घट्ट सभा कार्यक्रम आसा. उपेंद्र भट मामाका एक सन्मान कार्यक्रम आसा. प्रति एक कार्यक्रम निगदित अवकाशात भितर जावका म्हणाल खातीर जावन आनी मस्त वेळ करनाशी भजना कार्यक्रम नंतरात सभा कार्यक्रम प्रारंभ जाता. मस्त जनान या कार्यक्रमांत यूथ ऑफ GSB तर्फेन सगळे समाजा तर्फेन यूथ ऑफ GSB सन्मान करता जाल्यार मस्त जनान फीडबॅक दिल्ले मस्त जनान रिक्वेस्ट केले हे एक अद्भुत जावन आशिल्ले कार्यक्रम जाता आसा. आमगेल गांवांत जाता आसा आमकां एक सन्मान करचे अवकाश दिवका तुमी म्हूण सांगतारी आमकां ना म्हणून जाय न्ही. मस्त जाना विंगड विंगड संघ संस्थे तुलाना हांकां सन्मान करूं आसाची तांकां जाल्यार तांगेले एक वडनाट आसा. उपेंद्र भट मामा लोट आमी पुराय भारी प्रायेन सन्न आमी पुराय ऐकूच तांगेले साधन पुराय म्हळ्यार तांणी हांगा मंगळूर आसतना कशें आशिल्लें म्हूण जाल्यार तांगे लोट वडनाट मस्त दीर्घ समयांचे आशिल्ले मस्त लोक आसाची तांणी तांगेले उत्तर तुमगेल्या द्वारा प्रस्तुत करूं आसाची. तशीच अनेक कार्यक्रम चलता आसा. आमगेले यूथ ऑफ GSB इतले वेग जावन वाडूंक प्रमुख कारण आमगेले देवालय एक अनुग्रह तशीच अत्यंत मुख्य जावन आमगेले काशी मठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांगेले आशीर्वादान अनुग्रहान तांणी यूथ ऑफ GSB प्रारंभ जातना तांणी एक आशीर्वाद दिलेले कांय भिव नाकाची तुम्ही मुखार सियाची आमगेले आशीर्वाद केन्नाय आसा म्हूण खंडीत जावन तांगेले अनुग्रहान आज अत्यंत वेग जावन यूथ ऑफ GSB चॅनल व्हरता आसा ते आमी खंडीत जावन तांकां स्मरण करूं का. तशी हे कार्यक्रम यशस्वी जावका जाल्यार मस्त जनाल सहकार आसा. आमगेले कॅनरा हायस्कूल तवळी सांगले आमगेले सुरेश पै मामा आसा रंगनाथ भट मामा आसा जगण्ण आसा मस्त जनान प्रत्येक आमगेले कार्यक्रमा वेळार कॅनरा हायस्कूल केन्नाय आमकां फाटीबाला आसता. तशीच प्रदीप पै मामा आसा हांगे हायस्कूल मातलाना तशी मस्त जन नांव सांगता म्हण जाल्यार मस्त जनाक धन्यवाद ह्या संदर्भांत सांगू का. तशीच बहुशा सभा कार्यक्रमाक तयार जाल्ला म्हूण लेखता. आमगेले आईचे प्रमुख अतिथी ह्या कार्यक्रमाचे तांकां वेदिकेरी आपण अडका म्हणून निमून घेता आसा. प्रथम जावन ह्या कार्यक्रमाक सेंचुरी बिल्डर्साचे दयानंद पै मामान येवका आशिल्ले कारणांतर जावन तांकां तांगे चेडूं विदेशात जमकलेची तांकां थंय गांवांत आसूं का म्हणाले एका निवारी कारणा निमित्त तांकां येवचें जाय न्ही जाल्यार तांगेले शुभ हारैके आशिर्वाद
सदाकाल आमगेलो टस्स म्हणून सांगून उपेंद्र भट मामाके त्यांनी शुभ हारैकी केला आमकां जाल्यार तांणी संदेश पेटयला आसा वय तशीची आमगेल्या वेदव्यास कामत माम हांणी आमगेले दक्षिण क्षेत्र MLA यूथ ऑफ JSB प्रत्येक कार्यक्रमांत तांणी पाठिंबा राबताच हांकां जाल्यार अनिवार्य कारणा निमित्त आज येवच्या जायनी हांणी जाल्यार शुभ हारैकी दिलेलो आसा तशी ह्या सभा कार्यक्रमाक प्रथम जावन आयच्या कार्यक्रमाचे केंद्रबिंदू जावन आशिल्ले पंडित उपेंद्र भट माम आनी तांगेले दंपती मित्राविंद भटीन माई हांकां वेदिकेरी हांव अत्यंत विनयपूर्वक जावन आपयता आसा 75 वर्साचे पंचसप्तती ह्या कार्यक्रमाच्या आयचे केंद्रबिंदू जावन आशिल्ले उपेंद्र भट माम तांगेले धर्मपत्नी हांगा उपस्थित आसाची तांणी जाल्यार ही वेदिकेर येवंक म्हण निमून घेता आसा तशीच ह्या कार्यक्रमाचे आमगेले मुख्य अतिथी जावन आशिल्ले श्रीयुत CAM जगन्नाथ कामत मुक्तेसर वेंकटरमण देवस्थान तुम्ही जाल्यार दयकोर न्हू वैरी वेदिकेर उपस्थित आसुका म्हण निमून घेता आसा तशीच प्रोफेसर नरेंद्र एल नायक चेअरमॅन एक्सपर्ट प्री युनिव्हर्सिटी कॉलेज नरेंद्र नायक मामान तुम्ही जाल्यार वेदिके येवका आमगेल्या यूथ ऑफ JSB तर्फेन तुमकां वेदिकेक आमंत्रण कोरका म्हण निमून घेता आसा तशीच विधान परिषदचे सदस्य जावन आशिल्ले आमगेले सर्व कार्यक्रमाक पाठिंबा येवत आसले श्री प्रताप सिंह नायक माम तुम्ही जाल्यार वेदिकेर येवका म्हणून निमून घेता आसा श्री प्रदीप जी पै मॅनेजिंग डायरेक्टर हांगे आयस्क्रीम प्रायवेट लिमिटेड हांणी जाल्यार उपस्थित आसाची तुम्ही प्रीती दवरन वेदिकेर उपस्थित आसका म्हण निमून घेता आसा तशीच तावळ संगीत मणकेची कॅनरा हायस्कूल असोसिएशनाचे हॉनररी सेक्रेटरी जावन आशिल्ले श्री रंगनाथ भट तुम्ही जाल्यार वेदिकेर येवका म्हण निमून घेता आसा ताजोटूची आनी दोग जाण आमगेले प्रमुख अतिथी मुख्य जावन आमगेले वेंकटरमण देवस्थानाचे तंत्री जावन आशिल्ले नरसिंहाचार्य माम आनी जाल्यार हांगा उपस्थित आसाची तुम्ही जाल्यार वेदिकेर येवका तुमकां जाल्यार उपेंद्र भट मामाल मस्त काळ वडनाट आसा तुम्ही जाल्यार प्रीत दवर नायल्याची ह्या संदर्भांत वेदिकेर उपस्थित आसुका म्हण निमून घेता आसाची तशी अनेक तांगेले अत्यंत आत्मीय जावन आशिल्ले श्रीयुत प्रभाकर जोशी तुम्ही जाल्यार प्रारंभातुल्यानच हांगा उपस्थित आसाची उपेंद्र भट मामाल ह्या कार्यक्रमाक अत्यंत प्रीती दवरून आयले तुम्ही मस्त वडनाट आशिल्ले व्यक्ती तुम्ही एक कलाविद जावन हांणी जाल्यार मस्त नांव केलेलें आसा प्रभाकर जोशी तुम्ही जाल्यार हे वेदिकेर उपस्थित आसुका म्हणून दयकोर निमून घेता तशीच आनी मस्त वेळ करना अशी आयच्या कार्यक्रमाचे स्वागत प्रस्तावना आमगेलेची श्रीयुत CA जगन्नाथ कामत हांणी चलासून दिवका म्हण निमून घेता प्रथम जावन आमगेले पेंटेच्या समाजाचे इष्टदेव वीर व्यंकटेशाक नमस्कार करून तशीच आज एकादशी नादब्रह्म विठ्ठलाक नमस्कार करून विशेष जावन गुरु परंपरेक नमस्कार करून हे यूथ ऑफ JSB का मार्गदर्शन करून आशीर्वाद करून आज इतले व्हड जावन आशिल्ले एक संस्थे जावंक जाल्यार ताका परिपूर्ण आशीर्वाद करून केलेले तसले काशी मठाधिपती श्रीमद संयमी स्वाम्याक चरणाक वंदन करून आज पंचसप्तती आचरण करचे अमृत महोत्सव भटमामाले 75 वर्साचे जन्मदिनोत्सव भटमामाक एक नमस्कार करून तशीच तेगेले धर्मपत्री मित्राबिंद भट तांकां एक नमस्कार करून वेदिकेर आशिल्ले आमगेले हंग्यो आयस्क्रीम वेरी स्वीट आयस्क्रीम तशीच विश्व सारस्वत फेडरेशनाचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले प्रदीप पै एक्सपर्ट एज्युकेशनल चॅरिटेबल फाउंडेशनाचे अध्यक्ष तशीच एक संगीत क्षेत्रांत हार्मोनियमांत भारी एक प्रसिद्धी जाल्लो आशिल्ले नरेंद्र नायक आमगेले प्रत्येक कार्यक्रमांत आमकां सहकार दिलेले तसले सहकार दिवचे आनी मुखार दिवत तसले आमगेले कॅनरा हायस्कूल असोसिएशनाचे गौरव कार्यदर्शी रंगनाथ भट तांकां नमस्कार राजकीय क्षेत्रांत वेरी सिंपल व्यक्ती डावन टू अर्थ आमगेले बेळतंगडेचे विधान परिषद कर्नाटकाचे विधान परिषद सदस्य जावन आशिल्ले प्रताप सिंह मामाक नमस्कार तशीच आमगेले प्रितीचे देवळाचे तंत्री वेंकटरमण देवस्थानाचे तंत्री
तंते जावन आमगेले पंडित नरसिंहाचार्य मामाक नमस्कार. तशीच ಯಕ್ಷಗಾನಂತೂ ಏಕ ಪ್ರಸಿದ್ಧಿ ಜಾವನ ಶಿಲೆ ಪ್ರಸಿದ್ಧ ಆಗಿರುವಂತಹ ಪ್ರಭಾಕರ್ ಜೋಶಿ ಅವರಿಗೆ ಒಂದು ನಮಸ್ಕಾರ. ಹಾಗೆ ಆಜಿ या ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ ಐಲ್ ಸರ್ವ ಸಮಾಜ ಬಾಂಧವಾಂಕ ಪ್ರೀತಿನ ಐಲ್ ಸಮಾಜ ಬಾಂಧವಾಂಕ ಅಭಿನಂದन कोरनो हांव एक 2 उत्तर उलोवच्याक इश्ट पळयता. हे यूथ ऑफ GSB तुमकां ಗೊತ್ತು सर आमगेले एक स्वामीन आशीर्वाद कोरनो 2018 अंत प्रारंभ केलेले. कसं लायक म्हळ्यार आमगेले समाज अंतू मस्त सुप्त प्रतिभा आसा तांकां एनकरेजमेंट कोरका फुडें असेल संस्थे ना म्हणून सांगनी हांव बट संस्थे प्रारंभ जाता आशिल्ले तशीच ते बंद जाता आशिल्ले. बट ಅದು 2018 अंतू प्रारंभ जालेले संस्थे 2024 अंतू देश विदेशांत प्रसिद्धी जाल्ला म्हणून सांगूक म्हाका भारी इश्ट पळयता. येताना हांव एक 4-4:30 इतल्याक आमगेले फेमस जावन आशिल्ले डॉक्टर पद्मनाभ कामतीले क्लिनिका चमकाल अशी उलोवच्याक सांगताना म्हाका एक 5 गंटे कार्यक्रम आसा उपेंद्र भट मामले एक 75 वर्सां कार्यक्रम आसा म्हणटना यूथ ऑफ GSB रिली आसना हां लायक जाल्ले म्हणून म्हणाले म्हळ्यार तसल व्हड डॉक्टर समेत यूथ ऑफ GSB पळयता आनी तो इज वेल अपडेटेड विथ द यूथ ऑफ GSB म्हळ्यार एक विशय सांगूक मस्त संतोष जाता. खाली संगीत कार्यक्रम मात्र न्ही सामाजिक कार्यक्रमांतू तांगेले मेर व्यक्तित्व आसा. मस्त नमुने कार्यक्रम करतात ताणे मस्त नमुने कार्यक्रम म्हळ्यार आता संगीत क्षेत्रांत उपेंद्र भट मामाक आता 50 वर्साचे एक्सपिरियन्स आसा. आमगेले समाजांत मस्त जन सಣ್ಣ चेडू आसा जी तांकां एक अवकाश मेळना तरी अवकाश वंचित चेडू आसा जी तांगेले संगीत क्षेत्रांत ते वोकल संगीत जावन अशें बरो इन्स्ट्रुमेंटल संगीत जावन अशें बरो तांकां पुरो एनकरेजमेंट करता म्हणून आज 5 वर्स देखून वॉयस ऑफ GSB करता जी मस्त जन चेडू मेगल प्रकार एक 200 जन चेडू ऑल इंडिया लेवलांतू आमी तांणी भायर हाडला आसा. तांतू मस्त जन चांग चांग प्रोग्राम दिता आसाची हे एक सांगूक म्हाका भारी इश्ट जाता आसा. हे खाली संगीत क्षेत्रांत मात्र न्ही आतां कोणें विद्याभ्यास क्षेत्रांतू तांणी चांग साधन केलेलें आसल्यार तांकांय प्रोत्साहन दिवचे कार्यक्रम तांणी करता आसाची. खाली विद्याभ्यास आनी संगीत मात्र न्ही स्पोर्ट्सांतूय तुमी पुरा पळयला GPL उत्सव म्हणून करता जी प्रायशा हे यूथ ऑफ GSB कोण आसा गी तांणी यूथच अशें म्हळ्यार तांकां प्राय एक 25 दुखून 35-40 भितर आसा. त्या एक मनस्थितीर आमगेले एक प्रोत्साहन करचें म्हळ्यार आमगेले एक क्रिकेट जावन अशें बरो कबड्डी जावन अशें बरो एक 2-3 वर्स पुढे तांणी एक आमगेले आमचे गेले चलन रायफल शूटिंग एक ऑल इंडिया लेवलार चमकलो ताका एक 5 लाख रुपये दिवन रायफल घेवन दिलेलो आसा. येताक म्हळ्यार ताका प्रोत्साहन कोरका तागेले एक समाजाचे एक आमचे गेले समाजाचे एक नांव देशांत प्रसिद्ध जावका म्हणून. तांगेले संस्थे कोरोना टायमार साधारण 1000+ आमगेले समाजाचे मस्त फायनान्शियल वीक आशिल्ले फॅमिलीच्यांक प्रति वाराक 1000 रुपये दिवन 2-3 महिने तांणी सपोर्ट केलेलो आसा. म्हळ्यार जनाला दुड्ड अशें ओडणे दुड्ड आशिल्ले ते सदुपयोग करचे मस्त इम्पॉर्टंट. यूथ ऑफ GSB म्हाका दिसता हांव तांगेलो ऑडिटर तशें म्हाका दिसता तांगेलो दुड्ड ना बट तांगेलो व्हड आस्ती कसो म्हळ्यार तांगेले हे प्रोग्राम पुरा पळत आसले जनच तांगेलो व्हड आस्ती आनी तांगेले ते जनाल गुड विलाचे तांगेलो व्हड आस्ती आनी स्वामेले देवाले आशीर्वाद निमित्त आज तांणी भारी फेमस जालेंची भारी फेमस कसं म्हळ्यार देश विदेशांत ते पळयता आसाची देशांत मात्र न्ही तांणी कार्यक्रम करचे फुडले वर्सा दुबईंत वचून कार्यक्रम केल्लो आसा. आमगेले मस्त जनाक घेवन वचून दुबय कार्यक्रम केलेलो आसा. तशीच काश्मीरांत जाल्यार 2 पटी तांणी आतां मस्त पटी तांणी व्हेल्ले. काश्मीर एक पळोवका आमगेले सरस्वतीचे प्लेस ते सरस्वतीचे उगम स्थान ते अशें न्हयचे ते एक दाखोवका जनाक आमगेले जनाक दाखोवका फुडें काश्मीरा वचचे बित्ता आशिल्ले आमी बट आतां कसं म्हळ्यार यूथ ऑफ GSB हायेस्ट ट्रीप काश्मीरा जाता आसा. ह्या वर्सा पस काल हांव पळयलां सिंगापूर मलेशियाक पस तांगेली ट्रीप जाता आसा. एक भारी संतोश संगती कसं म्हळ्यार आमगेले समाजाच्यांक ऐक्यमत्य घेवन तांकां वटूची व्हरका तांकां एक चांग लेखुका म्हळ्यार एक मनस्थितीन यूथ ऑफ GSB करता आसा. हे खंडीत यूथ ऑफ GSB वर्ल्ड वायडाक गट्टी चपाळे तुमी प्रोत्साहन करता म्हणून हांव तुमगेला विनंती करता. आनी मुखारी तांकां देवालय स्वामीले आशिर्वाद परिपूर्ण आसून हे सगळे जे देशांतूची आमचे गेलेले संस्थेक प्रसिद्धी जावन आसुका प्रसिद्धी जावका म्हळ्यार एक अपेक्षा आमगेले खंडीत जाता म्हळ्यार विश्वास हो म्हाका आसा.
आयचे एक समारंभाक आमगेले उपेंद्र भट मामू मस्त दूर दुकान येयला पुणे दुकान येयला तो ताका प्रायशः हांव मस्त जनान सांगेल आयकलेलो भीमसेन जोशीक आमगेले वेंकटरमण देवस्थानांतू सुदीन तीर्थन स्वाम्यान प्रसाद दिले नंतर ती भीमसेन जोशी संगीत क्षेत्रांतू फेमस जालेलो म्हणून तशीच आमगेले उपेंद्र भट मामाके आमगेले वेंकटरमण देवस्थानांतू वीर वेंकटेशानाची ताका आशीर्वाद दिवन आमगेले स्वाम्याल प्रति वर्ष तो येवन प्रसाद घेता विशेषत कसं म्हणारे प्रति वर्ष त्या टायमार तो अवभ्रत देसू देवान संतोषारी वसंत मंटपार बशील तेन्ना ता येवन तागेले एक सेवे एक 2-3 पद सांगून तागेले सेव करून वता हे म्हणारे तो आमगेले वीर वेंकटेशाक विसरनी देवान म्हाका चांग केला आज हांव ह्या पोजिशनान पोवच्याक देवची कारण म्हणून सांगून तो देवाला एक सेव करून वता आसा उपेंद्र भट मामाला मेगेले एक विनंती आसा 75 वर्स ताका आमगेले गोपी भट मामान सांगले तागेला एक 80 वर्स 90 वर्स 100 वर्स ते आचरण करका म्हणून ते आनी 25 वर्सांतू ताणें एटलिस्ट एक 100 आमगेल्या समाजाचे सन्न चेडवांक लायक गायड करून तागेले मळकेची तांणी 75 वर्स सेलिब्रेशन करता अशी जावका म्हणून तागेला विनंती आसा म्हाका खंडीत तो आमकां सहकार दिता म्हणून समयार सांगूक इश्ट पोवता ताका तागेले बायलेक आमगेले युत्तप JSB वर्ल्ड वायड तर्फेन आनी सर्व जनाल तर्फेन हृदयपूर्वक जावन हांव ह्या कार्यक्रमाक स्वागत करता आमगेले ओट्टासाची आमगेले हंग्यो प्रदीप पैम हांव सांगचें उपेंद्र भट माम मस्त सॅक्रिफायस करता इत्याक म्हळ्यार काही जो ताणें प्रदीप अण्णान हांव तुका 2 आयस्क्रीम दिता म्हळ्यार तो पद सांगचे पयस पडे प्रोग्राम आसलो आयस्क्रीम काय ना म्हळ्यार ताळ पडटा म्हणून सांगून तसले एक स्वीट जावन आशिल्लो आयस्क्रीम आमकां दिवत तसलो आमगेलो प्रदीप पै आसा खाली ह्या मात्र न्ही सगळे विश्व सारस्वत फेडरेशनाचे आमगेले सैमेंतीर स्वाम्यान केलेले तसले विश्व सारस्वत फेडरेशन आमगेले काश्मीर आशिल्ले आमगेले पंडित लोकांक आमी स्कॉलरशीप आनी मस्त डिस्ट्रिब्युशन केल्लो आसा जी तशीच विश्व सारस्वत कॉन्फरन्स हे 2-3 फावटी केलेलो आसा तागेले मुत्तूवरचेर ते कॉन्फरन्स जाल्लो आसा 3 कॉन्फरन्स हांगा सक्सेसफूल जाल्लो आसा ह्या फावटी 4 स्वाम्यांक ಒಟ್ಟು करून आमी गोवांत कॉन्फरन्स केलेलो एक आयडी केला कॉन्फरन्स करची आयडी केला नोव्हेंबर 27 तारखेक तो अध्यक्ष तागेले अध्यक्षतेन कॉन्फरन्स जाता आसा ताका ह्या समारंभाक हांव हृदयपूर्वक जावन स्वागत करता विद्या क्षेत्रांतू नांव घेतले तसले आमगेले एक्सपर्ट एज्युकेशनल चॅरिटेबल फाउंडेशनाचे अध्यक्ष जावन आशिल्ले नरेंद्र नायक माम आमगेले आसाची नायक माम न्ही तो नायक मेगेलो बसानू खाली ते मात्र न्ही हार्मोनियमांतू तागेले एक तुम्ही मस्त प्रोग्राम पळोवन अशें बरो खाली हार्मोनियम मात्र म्हणून ना हे विद्या क्षेत्र मात्र म्हणून हार्मोनियमांतू तो एक चांग एक आर्टिस्ट म्हणून सांगूक ह्या टायमार इश्ट पावता ताक तुमगेले सर्व जनाल तर्फेन युत्तप JSB वर्ल्ड वायड तर्फेन ताका हृदयपूर्वक जावन स्वागत करता तशीच आमगेले कॅनरा एज्युकेशन हायस्कूल एसोसिएशन आज अंडर साधारण एक 14 इन्स्टिट्यूशन चलता आसा आज एक 12 दुकान 13,000 चेडू आमगेले विद्याभ्यास करता आसाचे ह्या संस्थेंतू आज गौरव कार्यदर्शी जावन आसूचे आमगेले रंगनाथ भट माम आसाची तांकां हांव हृदयपूर्वक जावन स्वागत करता आमगेले ಒಟ್ಟು आसाची बेळतंगडीचे एक कट्टा RSS आमगेले BJPचे कट्टा RSS म्हळ्यार तांगेले फॅमिलीचे कट्टा RSS विधान परिषद सदस्यत्व तांकां सोदून येयले आनी सोदून चमकलेले न्ही प्रायशः मोदीले टर्म आशिल्ले जाल्यार मोदील टर्मांतू चांग मनशांक दिवका म्हळ्यार तुमी पुरो पळोवन अशें बरो चांग मनुश्य कोण म्हूण सोदिता आसतना तांकां दिसले प्रताप सिंह नायक मामू मस्त वर्स विदाउट सेल्फलेस सर्वीस तांणी BJPक संघाक RSS केलेलो आसा तांकां मोदीन एक विधान परिषद सदस्य केलेलो आसा चंद कोण काम करता आसाची आज हे कार्यक्रम आयिल्ले तांकां हृदयपूर्वक जावन स्वागत करता आसा तशीच आमगेले जावन आशिल्ले मंगळूर पंचांगाचे मंगळूर म्हळ्यार आमगेले पंडित पंचांगाचे आमगेले वेंकटरमण देवस्थान तांत्री जावन आसाचे श्रीयुता पंडित नरसिंहाचार्य माम आसाची तांणी आमगेले आमंत्रणाक विनंतीक तांणी हांगा आयिल्ले आसाची तांकां पुरजनाल तर्फेन हांव स्वागत करता तशीच प्रभाकर जोशी आनी यक्षगान कलाविद ताळमद्दळ म्हळ्यार प्रभाकर जोशी म्हळ्यार ताळमद्दळ तांणी ಅವರು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಅವರಿಗೂ ನಮ್ಮ युत्तप JSB वर्ल्ड वाइड ಪರವಾಗಿ ಹಾರ್ದಿಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ್ತೇನೆ तशीच आज एक हे कार्यक्रम आयिल्ले सर्व समाज बांधवांक उपेंद्र भट मम्मल वीर प्रीतीन
तशी जी युत्तप JSB वेरे अभिमान नायले सर्व समाज बांधवाक हांव रथपूर्वक जावन स्वागत करून मुखारचे कार्यक्रमाक बपी भट मामान रेडी जावक म्हणून सांगता. चक चक. तशीची आईच्या कार्यक्रमाच्यात प्रमुख गट यूथ ऑफ JSB तर्फेन पंडित उपेंद्र भट मामाक तशी तांगे लोटू तांगेल्या धर्मपत्नी अंगसाची तांके एक सन्मान म्हणचे बशी तांके गौरव समर्पण करचे आमी आनी तांगेले एक आशीर्वाद घेवचे. तुमगेले एक साधना तुमगेले एक आशीर्वाद घेवचे कार्यक्रम एक सन्मान आमगेल्या तर्फेन चलचे आसा. तुम्ही प्रितीन स्वीकार करका म्हण नेमून घेता. तशीची सन्मानाक सकडाने एक पडी सन्मानाक तांकां उपस्थित आसूं का येद्र आसूं का तशीची तशीची तांकां हे संदर्भांत एक सन्मान पत्र दिवचे आसाचे यूथ ऑफ JSB तर्फेन ते एक वाजून सांगता हांव. पंडित ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಸಾರ್ಥಕ ಜೀವನದ 75ನೇ ಸಂವತ್ಸರದ ಸಂಭ್ರಮ. 1950 ಏಪ್ರಿಲ್ 21ರಂದು ಕರಾವಳಿ ಕರ್ನಾಟಕದ ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿ ಬೆಳೆದ ಶ್ರೀ ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಅವರು ವೈದಿಕ ವೃತ್ತಿಯಿಂದ ಜೀವನವನ್ನು ಆರಂಭಿಸಿ ರಾಷ್ಟ್ರ ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಹಿಂದೂಸ್ತಾನಿ ಶಾಸ್ತ್ರೀಯ ಲೋಕದ ಧ್ರುವತಾರೆಯಾಗಿ ಖ್ಯಾತಿ ಹೊಂದಿರುವುದು ಮಂಗಳೂರಿಗೆ ಮತ್ತು ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಬ್ರಾಹ್ಮಣ ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಸಂಗತಿ. ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಅವರು ತಮ್ಮ ಆರಂಭದ ಸಂಗೀತಾಭ್ಯಾಸವನ್ನು ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ಸಂಗೀತ ವಿದ್ವಾನ್ ಶ್ರೀ ನಾರಾಯಣ ಪೈ ಅವರಲ್ಲಿ ಕಲಿತರು. ಅದರ ಬಳಿಕ ಹೆಚ್ಚಿನ ಅಭ್ಯಾಸವನ್ನು ಪಂಡಿತ್ ಭೀಮಸೇನ್ ಜೋಶಿಯವರ ಹಿರಿಯ ಶಿಷ್ಯರಾದ ಶ್ರೀ ಮಾಧವಗುಡಿಯವರಲ್ಲಿ ಮುಂದುವರಿಸಿದರು. 1980ರಲ್ಲಿ ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಅವರು ಪುಣೆಗೆ ತೆರಳಿ ಪಂಡಿತ್ ಭೀಮಸೇನ್ ಜೋಶಿಯವರನ್ನು ಗುರುವಾಗಿ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಅಲ್ಲಿಂದ ತಮ್ಮ ಸಂಗೀತದ ಲೋಕದ ಹೊಸ ಅಧ್ಯಾಯವನ್ನು ಆರಂಭಿಸಿದರು. 1966ರಲ್ಲಿ ಸಂತ ಜ್ಞಾನೇಶ್ವರ್ ಆರಾಧನಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಆಗಿನ ಭಾರತದ ರಾಷ್ಟ್ರಪತಿ ಶ್ರೀ ಶಂಕರ್ ದಯಾಳ್ ಶರ್ಮಾ ಅವರಿಂದ ಸನ್ಮಾನಕ್ಕೆ ಪಾತ್ರರಾದ ಪಂಡಿತ್ ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಅವರು 2000ರಲ್ಲಿ ಉತ್ತರ ಅಮೆರಿಕಾದಲ್ಲಿ ಆಂಧ್ರ ಪ್ರದೇಶ್ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಸಂಘಟನೆಯಿಂದ ವರ್ಷದ ಸಂಗೀತ ರತ್ನ ಪ್ರಶಸ್ತಿಯನ್ನು ತಮ್ಮದಾಗಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಅದೇ ವರ್ಷ ಚಿಕಾಗೋದಲ್ಲಿ ನಡೆದ ಶತಮಾನದ ಕೊಂಕಣಿ ಮಹಾ ಸಮ್ಮೇಳನದಲ್ಲಿ ಶಾಸ್ತ್ರೀಯ ಸಂಗೀತಕ್ಕೆ ಇವರು ನೀಡಿದ ಕೊಡುಗೆಗಾಗಿ ಪ್ರಶಸ್ತಿ ನೀಡಿ ಸನ್ಮಾನಿಸಲಾಗಿದೆ. ಮುಂಬಯಿಯ ಅಖಿಲ ಭಾರತೀಯ ಗಂಧರ್ವ ಮಹಾವಿದ್ಯಾಲಯದಿಂದ ಸಂಗೀತ ಕ್ಷೇತ್ರದ ಸಂಗೀತ ವಿಶಾರದ ಹಾಗೂ ಸಂಗೀತ ಅಲಂಕಾರ ಗೌರವ ಪದವಿಗಳನ್ನು ಹೊಂದಿರುವ ಶ್ರೀಯುತರು ಆಲ್ ಇಂಡಿಯಾ ರೇಡಿಯೋ ಇದರ ಗ್ರೇಡ್ ಕಲಾವಿದರಾಗಿಯೂ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಭಾರತ ಮಾತ್ರವಲ್ಲ UK, USA, ದುಬೈ, ಬಹರೇನ್ ಸಹಿತ ವಿದೇಶದ ಅನೇಕ ಕಡೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನೀಡಿರುವ ಪಂಡಿತ್ ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಅವರನ್ನು ಅರಸಿ ಬಂದಿರುವ ಪ್ರಶಸ್ತಿಗಳು ಒಂದೆರಡಲ್ಲ. 2008ರಲ್ಲಿ ಕರ್ನಾಟಕದ ಆಗಿನ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿ ಶ್ರೀ BS ಯಡಿಯೂರಪ್ಪನವರು ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯೋತ್ಸವ ಪ್ರಶಸ್ತಿಯನ್ನು ನೀಡಿ ಗೌರವಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರ ರಾಜ್ಯೋತ್ಸವ ಪ್ರಶಸ್ತಿ ಸಹಿತ ಮಹಾರಾಷ್ಟ್ರದ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳಾಗಿದ್ದ ಶ್ರೀ ವಿಲಾಸರಾವ್ ದೇಶ್ಮುಖ್, ಶ್ರೀ ಅಶೋಕ್ ಚೌಹಾಣ್ ಸಹಿತ ಅನೇಕ ಗಣ್ಯರಿಂದ ಇವರಿಗೆ ಸಿಕ್ಕಿರುವ ಬಿರುದು ಕಡಿಮೆಯೇನಲ್ಲ. पंडित भीमसेन जोशी प्रशस्ति, श्री वादिराज पुरस्कार, विश्वशांति संगीत जीवन गौरव पुरस्कार सहित ಇವರಿಗೆ ಒಲಿದಿರುವ ಪ್ರಶಸ್ತಿಗಳಿಗೆ ಲೆಕ್ಕವಿಲ್ಲ. ಮುಂಬೈಯಲ್ಲಿರುವ ಭಾರತ ರತ್ನ ಲತಾ ದೀನಾನಾಥ್ ಮಂಗೇಶ್ಕರ್ ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಶಾಸ್ತ್ರೀಯ ಸಂಗೀತ ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯದ ಮೊದಲ ಪ್ರಾಂಶುಪಾಲರಾಗಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸುವ ಪಂಡಿತ್ ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಇವರದ್ದು ತೃಪ್ತ ಸಂಸಾರ. ಪತ್ನಿ ಮಿತ್ರಾವಿಂದ ಭಟ್ ಹಾಗೂ ಪುತ್ರಿಯರಾದ ಛಾಯಾ ಹಾಗೂ ಮಾಯಾ ಸಹಿತ ಅಪಾರ ಕುಟುಂಬಸ್ಥರು, ಹಿತೈಷಿಗಳು, ಬಂಧು ಮಿತ್ರರನ್ನು ಹೊಂದಿರುವ ಪಂಡಿತ್ ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಅವರಿಗೆ ಈಗ 75ರ ಹುಟ್ಟುಹಬ್ಬದ ಸಂಭ್ರಮ. ಅವರ 75ನೇ ವರ್ಷದ ಜನ್ಮದಿನದ ಸವಿನೆನಪಿಗಾಗಿ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ಬ್ರಾಹ್ಮಣ ಸಮಾಜದ ಪರವಾಗಿ ಯೂತ್ ಆಫ್ JSB ವಾಹಿನಿ ಪಂಡಿತ್ ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಅವರನ್ನು ಬಹಳ ಅಭಿಮಾನಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಸನ್ಮಾನಿಸಲು ಹೆಮ್ಮೆ ಪಡುತ್ತಿದೆ. ಆಡಳಿತ ಮಂಡಳಿ ಹಾಗೂ ಸರ್ವ ಸದಸ್ಯರು, ಯೂತ್ ಆಫ್ JSB ಪ್ರೈವೇಟ್ ಲಿಮಿಟೆಡ್. या संदर्भात यूथ ऑफ JSB तर्फेन आईल तसल्या उपेंद्र भट मामाक अत्यंत आभारी जावन आसा आमी.
तशीच मुकावेल अंग जावन उपेंद्र भट मामा लोटू मस्त दशका काळ तांगे लोटू ಒಡನಾಟ आशिल्ले जाल्यार अनेक आमगेले कलाविद ಪ್ರಭಾಕರ್ ಜೋಶಿ ಅವರು ನಮ್ಮ ಇವತ್ತಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಕೇಂದ್ರ ಬಿಂದು ಆಗಿರುವಂತಹ प्रभाकर जोशी हांनी नरसिंहाचार्य मामान सांगले आमचे गल्यान उलयता म्हूण सांगून इता म्हळ्यार तितले लायक आमचे गल उलयता म्हूण सांगून नरसिंहाचार्य मामाक मस्त तांगेले विशय गोतस आमी पुराय भारी सन्न जाल्यार ह्या संदर्भात आमकां एक नॉलेज दिल्ली तांणी आमगेले आमचे गेले समाज बरलाल वळारी आमचे गेल्यान तांणी लायक करून प्रभाकर जोशी मामा उलयताच तुमगेले द्राक आयचे केंद्र बिंदू जावन आशिल्ले जाल्यार उपेंद्र भट मामाल तर्फेन उलय श्री व्यास रघुपति राम विठ्ठलाभ्यां नमः श्रीमद् वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः सर्वेभ्यो नमः श्री गुरुभ्यो नमः आयचे सन्मानु उपेंद्र मामाके वय तगेल बायलेके वय तज भाषे मक्क सन्मान जीएसपी युतान जीएसपी समाजाचे एका कार्यक्रमारी एक नॉन जीएसपी घेतला की जीएसपी बाचेर उलोवचे आपेलच पळय हे रेकॉर्ड हे दाखले आनी कोणाकय ब्रेक करूंक जायना कोण केल्यार ಎರಡನೇ जाता तशें जावन हे मिगेल सन्मान म्हण हांव घेता जाल्यार म्हाका खाली 8-10 मिनिट दिला मिगेल होमवर्क सादारण 2 गंटे उलोवचें तितलेंच तुमी गडबड करूं नाका हांव तशें करना म्हाका मनशा वयर दय आसा दाक्षिण्य म्हळ्यार उपद्रव दिना गौतम बुद्धान सांगला म्हणजे कोणेय सकडांनी उपकार करूयात काही लोक उपकार कसं नाही उपद्रव कर ना श्रपचे एक विशेष संदर्भ मंगळूरचे गौड सारस समाजाचे कर्नाटकाचे भारताचे आणि विश्वाचे डायमंड जुबली आम्ही हे सांगू शिकू का सुरवेक ಕರಾವಳಿಯ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಕಲಾವಿದರು ಮಂಗಳೂರಿನ ಶ್ರೇಷ್ಠ ಕಲಾವಿದರು ನೈ ಜಗತ್ತಿನ ಹಾವ ಜಗತ್ತಿನ ಹೋಡ ಅರ್ಥದಾರಿ ಮಳ ವಿಂಗಡ ಕಡೆ ಅಂತ ಮಂದಳನ तसं हांवें जगतारी वाडो प्रथम जावन इतलो व्हड साधन करून आज संगीत पळयल्यार आनी कशी 25 वर्सां आरोग्य आनी 25 वर्सां नाद सौख्य खरेंच वॉयस विद्वत्त हुಡುಗಾಸು ನಾದ ಹಿಡಿತ ಗ್ರಿಪ್ಪ ಪೂರ ಪಳೆಲಾರಿ ಪದ ಸಂಗುನೂಚಿ 25 ವರ್ಷಾನಿ ಕೈ ಶತಮಾನವರೆಂದು ಬಂತು नाही तक्का त्या फंक्शन येवका म्हण आसता म्हाका जाल्यार हांव वचना खंडीत हांव थंय ताकून पळयता मिगेल आशिर्वाद आसा प्रथम जावन गोकर्ण मठ विठ्ठल व्यंकटेश भट्ट पद्मावती तांकां अभिनंदन दिवका दुसरें जावन 50 वयर वर्सारी चांग पळोवन घेवन केलो पंत सहन करून घेवन उपद्रव तडसून घेवन या संगीतकार आवडतो अशिला खातीर मित्रविंदा गीता तिक प्रथम अभिनंदन तुका नाही सन्मान तिक सन्मान सुरू उपेंद्र भट्टाले कलायान सुलभ नाही मस्त कष्ट पावला कोंकणी भाषेन लायक एक शब्द आसा आम्ही चिंतपावनी ना ते ಗೋಳ್ನು ವೈರಾಯಿಲ್ಲ ಗೋಳ್ನು ಒಳ್ಳೆ ಶಬ್ದ ಅದು ಗೋಳ್ನು ಗೆವನು ಹೊರಳಾಡಿಕೊಂಡು ಒದ್ದು ಆಡಿಕೊಂಡು ಮೇಲೆ ಬರೋದು ತಸ್ ಅವನು ಸಾರಸ್ವತ ಗೌಡ ಸಾರಸ್ವತ ನಾದ ವೇದ ಸರಸ್ವತಿ ಪುತ್ರ ಭಟ್ ಮಾಮ ಅತ್ತ ಪಂಚಾಸ್ತರಿ 75ನೇ ವರ್ಷಾರಿ ಕಲಶಪ್ರಾಯದ ಅವನು भारत रत्न लता दीनानाथ मंगेशकर म्यूजिक अकादमी लाइक ए डीम्ड यूनिवर्सिटी ताजे हेड जावन सीईओ कम प्रिंसिपल जावन अपॉइंट जाला ताजे खातीर म्हाका न्हय ताका क्लॅप मारका आता 75 जाला चेरडू म्हणके आसा ಅವರು ಸಣ್ಣ ಪ್ರಾಯ ಅಲ್ವಾ
ಅವರಿಗೆ ಯಾಕೆ ಸನ್ಮಾನ म्हणून 60 वर्षपर्यंत सोडला तुका आणि सामान्य जावन हांव जाणला म्हणके एक सन्माना खातीर प्रशस्ती खातीर सोदून वच्चे सोडी बायोडेटा निमगेल्यार दीन तेल्या आळशीक बजी भट्ट म्हण एक भट्ट म्हण आसना एक गवड सर सुद्दां पै कामत किणी तांगेला आशिल्ले व्यवहार ज्ञान भट्टाला ना म्हणल्याक इवन आचार्य लेगीना तसो भट्टमाम आशिल्ले तशें न्ही प्रशस्ती ताका सोदून आयला आत्ता बहुशः राष्ट्रीय मट्टार हांव खंयचे खंयचे म्हणून सांगना एक व्हड सन्मान प्रशस्ती उपेंद्र भट्टा मेळका ताजे खातीर न्ही आमेल खातीर आयडेंटिटी रिकॉग्निशन एक विषय सांगता हांव GSB सोसायटी इज मच क्लोज सोसायटी इट्स ए क्लोज सोसायटी तांगेले देवस्थान तांगेले स्वामीरायो तांगेले हें जाल्यार आमगेलो आमचे गेलो म्हणून ಅಭಿಮಾನ ಪೌಚ ಹೆಮ್ಮೆ ಪಡುವ ಗುಣ GSBಯಲ್ಲಿ ತುಂಬಾ ಇದೆ ಅದು ನಮಗೆ ಅನುಕರಣೀಯ ಅದನ್ನು ಬಂಡವಾಳವಾಗಿ ಉಪಯೋಗಿಸಿ ಏನು ಮಾಡಬಹುದೋ ಅಷ್ಟು ಪ್ರಯೋಜನವನ್ನು ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ರು ಪಡೆಯಲಿಲ್ಲ ಮತ್ತೆ ಕಲಾವಿದರ ತುಂಬಾ ಗುಣಗಳು ಅವರಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ ಕಲಾವಿದರ ಕೆಲವು ಒಂಜು ಮೇವನ್ ವಚ್ಚುಚೆ ಮಗಿರಿ ಕೆಲವು ಗುಣ ಸಂಗನ ತಿಲ್ ಕೆಲವು तैनात प्रयोजन नव्हतो प्रयोजन म्हणजे अशे सुख तागेले उत्कर्शांत 3-4 संस्कार काम केला एक सांगता हांव कलाविद जावो राजकारणी जावो साहिती जावो साधक जावो ताका 20 वर्सां पुढे कशें मेळटा कसं तेंगट्टी आता मिगेल कला संस्कार मिगेल माळग्रामाचे करकळचे आता तुमकां दिश्य विषय तशी भट्टमाम जावन ताणें भटपण शिकला आता कोरे येता पौरोहित्य म्हणजे आता विसरला कितके गोत ना आता हें तांत आशिल्लो उच्चार सौष्ठव संस्कृत ज्ञान कन्नड मराठी कोंकणी तुळू 4 भाषे ज्ञान ಔಟ್ಸೈಡರ್ जावन इंटिरियर न्हय ಔಟ್ಸೈಡರ್ जावन यक्षगाना स्पर्श मग्गेरी गुरुवृंद भीमसेन जोशी वरेन तांतू अर्हता पावकादाला हे 4 संस्कार कारण म्हणून हांव लागता अनेक कसले म्हणाले कितले सान कलाविद जावो कोणय साधक जावो तांत बुडून पळोवचें ಕೆಲವು काय ನಾವು अशी करता जांकी त्याला ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಬೈ म्हणता म्हळ्यार ಒಂದು ಯಾವನೇ ಕಲಾವಿದನ ಯಾವನೇ ಸಾಮಾನ್ಯನ ಸಾಧನೆಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿ ಏಳುವ ದೊಡ್ಡ ಗುಣ ಉಂಟು ಅದಕ್ಕೆ ನಿಮಗೆ ನಮಸ್ಕಾರ ताजे निमित्तीची सहकलाविदांक भारी प्रिय जावन सिनियरांक प्रिय जावन पुरा साथींक पुरा कलाविदांक दक्षिणादी उत्तरादी भेद रहित व्हड सपोर्ट ताण दिला ते सपोर्टा मित्तरीचे वैयक्तिक जावन ताका व्हड स्थानमान मेळ्ळा हांगा माधव गुडी नारायण पै दोग माधव नायक रात्री 1 ಗಂಟೆ ನಿದ್ದೆಲ್ಲ ಯಾರೇ ಕೈ ಹೋದ್ರೆ ಕೇಳವಚಾರೆ संगीत असरे यो घरकड उपद्रवाची माधव नायक म्हणारी वाड उपद्रव ताका केन्नाय ताणें एका कलाविद आराधन केल्यार तो शेणी जावो उपेंद्र भट जावो जोशी जावो ता देवूच तसल माधव नायकाला सहवास मेळ्ळेलो तुगेल भाग्य माधव गुडी नारायण पै तांगेला शिकून भीमसेन जोशी शिष्य जावका जीवन एक उद्देश तपश्चर्या म्हणे भीमसेन जोशीन शुरवे रिजेक्ट केलेले जाल्यार मिगेल तसेल मनीस जाल्यार धांवतालो ही उडाव रनवे माधव गुडियर हत्र 4 वर्सां कल्त बरली म्हळ्यार काय ना म्हणून तें कोर न्हू ओरिएंटल इन्शुरन्साक सेरवून आमकां टिचर्स म्हणके इन्शुरन्स कंपनीचे एडवांटेज ना आमकां वेकेशन आसा शेनवार आसा एग्जाम डेस आसा हाफ डे आमकां मस्त ट्रिक्स आसा हांव माट जावन सांगता आम्ही एक 120-125 दिवस खातीर दवरची तशी आसा आमगेला तुका तशी ना ताका प्रातस्मरणीय जावन आमी ध्यान करता किणीमाम हू इज दॅट किणीमाम रामनाथ किणी और संबडी ताण तुका अपॉइंटमेंट दिलेले किणीमाम म्हणून पुन्हा ट्रान्सफर केलो प्रमोशन सोडू कडेर भीमसेन जोशीला वचून प्रथम कानपुरा बसताना कंगाल
मला रोमांचन जाऊन तानपूर हाणे वाजीनी धन्यता आहे तू आज धन्य केला तागेला आत्मा थंय ताकून लंडना गेलो कॅसेट जालें संगीत जालें महफिल जालें ಕೆಲವು ವಿಷಯ ಅಂತೂ ಪ್ರಥಮ GSB to become an academy chairman of any institution like Lata Mangeshkar Institute. ಪ್ರಥಮ GSB ಭಟ್ಮಾಮ್ ಬೋತ್ राज्योत्सव प्रशस्ती कर्नाटक महाराष्ट्र दोन्ही मिळाले ಕೆಲವು 3-4 जण सोच प्रथम कन्नडिಗ ಕೊಂಕಣಿ मराठी व्यक्ती टू सिंग मराठी गीत रामायण and कन्नड गीत रामायण by देशपांडे और somebody ताजे एक कुडक दिता म्हण लेखला जाल्यार ते इडी म्हणका ते कुडक सांगच्या नज म्हणजे गौरवार्थान सांगनी तुकडा दिवच्या नज म्हणून सुगम संगीत दासवाणी संतवाणी अभंग कचेरी बैठक म्युझिक सिनेमांत म्हाका पद सांगू जाता म्हण सांगच्या खातीर चारी सिनेमांत पद सांगला ताका हाजी काय प्रसिद्धी येनी फिल्म सिंगर जावन ताणें फोकस केलेले जाल्यार कन्नड मराठी हिंदींतू लायक फिल्म सिंगर जावं आशिल्लें ताका जाल्यार ताका तें उद्देश ना दॅट इज नॉट हिज पर्पज भीमसेन जोशी शिष्य जावन ಅವನು प्रधान जावन ह्या संगीता बच्चन शास्त्रीय संगीता बच्चो कामणचे प्रज्ञे अनेक अपार भक्ती अयो देवा ह्या नमने गुरुभक्त पळयनी हांव ताजी काणी सांगचे ताणें उठोवचें ताणें बसकारावचें ताणें उल्लोवचें पुराय हाका पुराणाची जाल्यारी इಷ್ಟೊಂದು ಗುರುಭಕ್ತಿ ಆರಾಧನಾ ಭಾವ ಭೀಮಸೇನ್ ಜೋಶಿ ಅಂದ್ರೆ ದೇವರಿಗಿಂತ ಸ್ವಲ್ಪ ಮೇಲೆ ಆದರೆ ಅನುಕರಣೆ ಮಾಡಲಿಲ್ಲ ಅನುಸರಣೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅದ್ಭುತ ಹೆಚ್ಚಿನ ಗುರುಭಕ್ತರು ಅವರಾಗೆ ಶರ್ಟ್ ಹಾಕೋದು ಅವರಾಗೆ ವಾಯ್ಸ್ ತೆಗೆಯೋದು ಕೈ ಮಾಡೋದು ಹಾಗಿಲ್ಲ ರಂಗ ಭಾಷೆ ಕೂಡ ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ರದ್ದು ಬೇರೆ ಇದನ್ನು ತುಂಬಾ ಮೆಚ್ಚಿದ್ದೇನೆ ಸ್ವತಂತ್ರವಾಗಿ ರಾಮಾಯಣ ಹಾಡುವ ರೀತಿ ಛಂದೋಲಯ ಗಾನಲಯ ಅರ್ಥಲಯ ಉತ್ತರಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕಡಿಮೆ ದಕ್ಷಿಣಾದಿಯಲ್ಲಿ ಕಡಿಮೆ ರಾಗ ರಸ ಪದ ಕಸ ಅಂತ ಒಂದು ಸಿದ್ಧಾಂತ ಅವರೇ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಭೀಮಸೇನ್ ಜೋಶಿ ಅವರು ಬೈಠಕ್ ಸಂಗೀತವನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಉಳಿದದ್ರಲ್ಲಿ ಅದನ್ನು ಮಾಡುವುದಿಲ್ಲ ರಾಮಾಯಣ ಹಾಡುವಾಗ ಶುದ್ಧ ಸ ಶ ಶ 3 ಸಕಾರಗಳು ಅಷ್ಟು ಸ್ವಚ್ಛ ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ನನಗೆ ಮತ್ಸರ ಆಗಲಿಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ಅವರು ಭಟ್ಮ ನಾನು ಭಟ್ಟನೇ ಅದು ವಿಶೇಷ ಈಗ ಒಬ್ಬ ಕಲಾವಿದನ ಎಕ್ಲು ಕಶಲ ವಾರ್ಡ್ ಮಾಡರಿ बाकीच्या मणके हाणे कसल केला पळो का बाकीच्या ताकून विभिन्न जावन कसल केला तवय पळो आता जाव का जालेले ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಮಾಮಲೆ एक ಪೋರ್ಟಲ್ जाव का ಪೋರ್ಟಲ್ ನೀವು ಹಾಡುವ ಎಲ್ಲ ವಿಧಾನಗಳು ಹಾಡಿದ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಪ್ರಾಯದ ಮತ್ತು ಹಿಂದೆ ಹಾಡಲಿಕ್ಕಿರುವ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ಡ್ ಗೀತರಾಮಾಯಣ ಸಂಗೀತ ನಾನೇ ಕೊಡ್ತೇನೆ ಕೆಲವು ಕವಿಗಳ ಪದ್ಯ ನೀವದನ್ನು ರಾಗ ಸಂಯೋಜನೆಯನ್ನು ನೀವೇ ಮಾಡಿ ಅಥವಾ ಮಾಡಿಸಿ ಹಾಡಬೇಕು ಸುಧೀರ್ ಪಡಕೆ ಸಹವಾಸ ಎಂಥ ಭಾಗ್ಯ ಅದು ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ಟ ಪ್ರತಿಭಾವಂತ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ ಕ್ವೈಟ್ ಲಕ್ಕಿ ಹೌಸ್ ಜಲಂಧರ್ ಸಮ್ಮೇಳನ ಲಕ್ನೋ ಸಮ್ಮೇಳನ ಕಾಶಿ ಸಮ್ಮೇಳನ ಇವರಿಗಿಂತ ಎರಡೆರಡು ಪ್ರಾಯದವರಿಗಿಂತ ಇವರು ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ದೊಡ್ಡ ಸಮ್ಮೇಳನಗಳಲ್ಲಿ ಹಾಡಿ ಜನರ ಬಹುಮಾನ ಇಲ್ಲ ಜನರ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಥಮ ಸ್ಥಾನವನ್ನು ಪಡೆದಿದ್ದಾರೆ ದಕ್ಷಿಣಾದಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಡಿದ್ದಾರೆ ನೀವು ಸೂಕ್ಷ್ಮ ಗಮನಿಸಿದರೆ ನರೇಂದ್ರ ನಾಯಕ್ ಈ ವಿಷಯ ಅವರ ಸಂಗೀತದಲ್ಲಿ ಮಿಶ್ರಣ ಅಲ್ಲ ರಾಗವನ್ನು ತರುವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ದಕ್ಷಿಣಾದಿಯ ಸಂಸ್ಕಾರ ಉಂಟು ಹಂಸಧ್ವನಿ ಬೇಹಾಗಿನ ರೀತಿ ನಿಮ್ಮ ಶುದ್ಧ ಕಲ್ಯಾಣ ಬೇಹಾಗ ಭೈರವ ಪೂರ್ವಿ ನಾನು ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ ಐ ಆಮ್ ನಾಟ್ ನಾನಂತ ಸಂಗೀತ ಪ್ರೇಮಿ ತುಂಬಾ ಖಯಾಲ್ ಎಂಥದ್ದು ಧ್ರುಪದ್ ಧಮಾರೆಲ್ಲ ಕೇಳುವ ತಾಳ್ಮೆಯವಲ್ಲ ಹಾವು ಸಂಗೀತ ಪ್ರೇಮಿ ಸಂಗೀತ ಆಸಕ್ತ ಸಂಗೀತ ವಿದ್ವಾನ್ ನೈ हम कंचंती विद्वान नहीं ಜನಕ್ಕೆ ಭ್ರಮೆ ಜನರಿಗೊಂದು ಭ್ರಮೆ ಉಂಟು ಜೋಶಿ ಅವರು ವಿದ್ವಾಂಸರಂತ ಅಲ್ಲ ಆದರೆ
ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ಟರ ಹಾಡುವಿಕೆಯ ರಾಗಗಳ ಸ್ವರೂಪವನ್ನು ನಾನು ತುಂಬ ಖುಷಿಪಟ್ಟಿದ್ದೇನೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ಸೂಕ್ಷ್ಮವಾಗಿ ನನ್ನ ಪಕ್ಷಪಾತ ಇರಬಹುದು, ಸಂಸ್ಕಾರವನ್ನು ನಾನು ನೋಡಿದ್ದೇನೆ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಾನು ಹೆಮ್ಮೆ ಪಡ್ತೇನೆ. ತಾಳಮದಲ್ಲಿ ಅರ್ಥಕ್ಕೆ ಬಂದು ಕೂತರೆ ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ಪಾಯಿಂಟ್, ಕೊತ್ತಲ ಜೋಶಮಯ, ಕೊತ್ತಲ ಉತ್ತರ, ಕೊತ್ತಲ ಪಾಯಿಂಟ್ ಏನಿಲ್ಲ, ಅದು ಅವರ ಮನಸ್ಸು. ಶೇಣಿಯವರ ಮತ್ತು ನನ್ನ ವಾದವನ್ನು ಕೇಳಿಕೊಂಡು ಈ ಮನುಷ್ಯ ಜಾಗರಕ್ಕೆ ಸಮಯಕ್ಕೆ ಅಟೆಂಡ್ ಆಗುವ ಮನುಷ್ಯ ಆ ದಿವಸ ಅರ್ಧ ಗಂಟೆ ಲೇಟು. ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ ಈತಿ ಏನಿತ್ತು ಕೆತ್ತ ಎತ್ತಲ್ಲ. ಕಾರಣ ಏನು? ನಾನೇ ಕಾರಣ. ರಾಮ, ಶೇಣಿಯವರ ರಾವಣ ನೆನಪುಂಟಾ? ಮಂಗಳದೇವಿ. ಹೀಗೆ ಅನ್ಯರ ಕಲೆಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ಗುಣ, ಸಜ್ಜನಿಕೆ, ಐಡೆಂಟಿಟಿ. ನೀವು GSB ಯೂತ್, GSB ಸಮಾಜ, ಸಂಕೋಚ ಪಡಬೇಡಿ. ಇದು ಜಾತಿವಾದ ಅಲ್ಲ, ಜಾತಿ ಐಡೆಂಟಿಟಿ. जातिवाद नहीं है. सकड़ जाति चंद तंगल लायक काम के ला वही मन ಜಾತಿವಾದ नहीं दो कदा बाकी जाति चे ಕೋರೋ. ಉಪೇಂದ್ರ ಭಟ್ರಿಗೆ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಸನ್ಮಾನಗಳಾಗಬೇಕು, ನಾವು ಖುಷಿ ಪಡಬೇಕು. ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲೆಲ್ಲ ಕೆಳಗೆ ಇದ್ದು ಸಂತೋಷ ಪಡಬಹುದು. ಆಮೇಲೆ ಜೀವನಾಚ ವಿಷಯ ಕಣ್ಣಬಿಟ್ಟು ಹೋಮ್ವರ್ಕ್ ಎಲ್ಲ ಪೂರ ನೀವು ಇಟ್ಕೊಂಡ್ಗಲ್ಲ. ಮೊದಲ ಸನ್ಮಾನ ಆದರೆ ಎಂಥದ್ದು, ವಾಟರ್ ಆಫ್ಟರ್ ಜ್ಯೂಸ್. ಜ್ಯೂಸ್ ಪೀವಿನ ಕಡೆ ಉದ್ದ ಪಿಲ್ಲ ಮಣಿಗೆ ದತ್ತತೆ ಅದಕ್ಕೆ ಮತ್ತೆ ಜನ ಉಲ್ಲೋಚಾಸತಿ ಮಕ್ಕ ಉಲ್ಲೋಕ ಮನಸ್ಸ ತಲಾರಿ ಶತಮಾನ ವೈದಿಕ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯೊಂದಿಗೆ ಹಾವು ಸೂರ್ ಕರ್ಣತಿಲ್ ಭಾಷಣ ಬೈತ. ನಾನು ಇನ್ನೂ ಆರಂಭ ಮಾಡದಿರೋ ಭಾಷಣ ವೆಂಕಟರಮಣ, ವ್ಯಾಸರಘುಪತಿ, ವಿಠಲ, ನಿಮ್ಮ ಮನೆ ದೇವರು, ಹಿರಿಯರು, ಸಂಸ್ಕಾರ, ಪಿತೃಗಳನ್ನು ಸಂತೋಷಪಡಿಸಿದ್ದೀರಿ. ಯ ಪ್ರೀಣಯೇ ಸುಚರಿತೈ ಪಿತರಂ ಸಪುತ್ರ. ಪಿತೃಗಳನ್ನು ಸಂತೋಷ ಪಡುವುದು ಹೇಗೆ? ಪಿತೃಗಳೇ ತಂದೆ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ, ಹಿರಿಯರು, ಗುರುಗಳು, ಜನರು ಹೇಗೆ ಜೀವತೋ ವಾಕ್ಯಕರಣ ಇದ್ದಾಗ ಅವರ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ಮಾಡುವುದು, ಅವರ ಚರ್ಯೆಯಿಂದ ಅವರ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಅವರ ಶಿಷ್ಯ ಅನ್ನೋದಕ್ಕೆ ನಾಚಿಕೆ ಪಡುವ ಹಾಗೆ, ಹೆಮ್ಮೆ ಪಡುವ ಅವರ ಆದರ್ಶವನ್ನು ಮುಂದುವರಿಸುವುದು. ಎಲ್ಲವನ್ನು ಸಾರ್ಥಕ ಜೀವನ ನಿಮ್ಮದು. ಆರೋಗ್ಯವೂ ಇದೆ. ಆರೋಗ್ಯ ಲಾಯಕ ಸ ದೇವಲ್ದೇನ ವೆಂಕಟರಮಣಲ್ದೇನ ಅಶಿ ನರಸಿಂಹ ನಿವಾಸ ತುಮ್ಗೆಲೆ ಸನ್ಮಾನಕ ಗೀತಾ ಉಪೇಂದ್ರರ ಸನ್ಮಾನಕ್ಕೆ ನಾವು ಆಗಾಗ ಬರುವ ಭಾಗ್ಯ ನಮಗೆ ಒದಗಲಿ. ಓಂ ಸ್ವಸ್ತಿ. ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಅವಕಾಶ ಸನ್ಮಾನದ ಒಂದಿಲ್ಲ. ಯೂತ್ ಆಫ್ GSB सर्व GSB समाजा का रब्बनु करता कोण करना मनस साधता. धन्यवाद प्रभाकर जोशी माम, मस्त धन्यवाद. तशीची मुकावेला तवळी भजना कार्यक्रम तुम्ही पळयला. भजना कार्यक्रमांतू उपेंद्र भट मामाका साथ दिला तसला सक्कळ कलाविदांक एक एकलांक आमंत्रण करता अस. प्रथम जावन कोरसांतू सहकार केला तसला कुमारी मेघा पै तुम्ही वेदिकेर येऊ का? तुमके एका उपेंद्र भट मामलकरान एका गौरव समर्पण या संदर्भान करता आसाची. तशीची तांगेलोटू कुमारी अमूल्य तुम्ही जलारी वेदिकेन देऊ का? तशीची गिरीश नागेश प्रभू तुम्ही जलारी वेदिकेन तो येऊ का म्हणून घेता आसा. तांगेलोटची नागेश शणै कोरसांतू तवळी भजना कार्यक्रमांतू सहकार केला तसला कलाविद. ताजे नंतर वायलिनांतू सहकार केला तसला आमगे समाजाच्या मलगडे वायलिन संगीत कलाविद तोनसे रंगपै माम तुम्ही जलारी या संदर्भांतू वेदिकेन देवक निमून घेता अस. तजोटूची ख्यात तबला वादक अभिजित शणे तुमकाय मस्त धन्यवाद. तजोटूची दीपक नायक बेस तबलांतू सहकार केला तसला दीपक नायक तुमगे इद्राक वेदिकेंदू येता असची. तदनंतर मंजिरांतू सहकार केला तसला रामनाथ किणी एद्रा येऊन निमून घेता अस. तजोटूची हार्मोनियम अंतू विश्वजित किणी हे सक्कडाने हे सक्कडाने तवळी भजना कार्यक्रमांतू सहकार केला तुम सक्कडांकೈ यूथ ऑफ GSB तर्फेन अनंत अनंत धन्यवाद या संदर्भांतू आम्ही सांगता आसाची.
तशीच ही तावळी आम्ही तुमकां सांगिल्लें ह्या कार्यक्रमांत तूं मुख्य अतिथी जावन सेंचुरी बिल्डर्साचे दयानंद पै मामा हांणी येवंक आशिल्ले कारणांतर जावन हांणी येवच्या जायनी तशीच ही त्यांनी ह्या कार्यक्रमात उपेंद्र भट मामाका ह्या संदर्भांत शुभ हारैके दिल्लल मातनी ह्या कार्यक्रमाक त्यांनी एक ತಂಗಿಲೆ तर्फेन एक किरीव काणीक जावन गौरव धन समर्पण करचे खातीर एक 1 लाख रुपये ह्या संदर्भांत किरी काणीक रुपारी सेंचुरी दयानंद पै माम आनी तांगेले सगळे फॅमिली तर्फेन सतीश पै तशीच मोहिनी पै आनी सबिता पै सगळे फॅमिली तर्फेन ह्या संदर्भांत तुमकां एक सनामट तांगेले एक किरू काणीक समर्पण करता आसाची तशीच ह्या संदर्भांत कामत कॅटरिंगाच्या सुधाकर कामत माम प्रत्येक कार्यक्रमांत त्यांनी आमकां सहकार करताची आ सगळे कार्यक्रमाक आयिल्ले अतिथींक एक आतिथ्य स्वीकार करूंक हांगेले तर्फेन आनी मस्त सहकार केलेलो आसा तशीच ही तन्नी आनी आमगेल्या सुदण्ण आनी उपेंद्र भट माम भारी क्लोज भारी ओडनाट प्रीती दवरून आज आयिल्ल्याची तशीच ही आमगेल्या सूद मामाना दैकोरनी एक वेदिकेर येवका भारी तुम्ही एक तांगेलोट मस्त दशका तुलाना आशिल तसल व्यक्ती मात्र गोकर्ण मठांतू तांणी पूजे असताना गोकर्ण मठा भरिनाची कामत कॅटरिंग ते तुलाना जन्म आईल तुलाना ओट्टो म्हणून सांगतास इतली दीर्घ कालाची एक फ्रेंडशिप ह्या संदर्भांत सूद मामा आमगेलोट उपस्थित आसा हांकां अनंत अनंत धन्यवाद यूथ ऑफ जेएसबी तर्फे जाल्यारी आमी करता आसाची उपेंद्र भट माम स्वतः हांगेले सूद मामाले बायलेन ह्या संदर्भांत धर्मपत्नीन दैकोरनो वेदिकेर येवका म्हण निमून घेता आसा किशोर मामाने येवका म्हण निमून घेता आसा उपेंद्र भट माम तशी हाची नंतर आमकां सुमार जणांना एक रिक्वेस्ट केलेले आमकां जाल्यार ह्या संदर्भांत एक उपेंद्र भट मामाक सन्मान करच्याक एक अवकाश दिवका म्हण सांगून प्रथम जावन चेंपीचे अनंत वैदिक केंद्र ह्या तर्फेन आमगेले एक भटमाम जावन एक संगीत क्षेत्रांत तांणी नांव घेतला म्हणले खातीर जावन अनंत वैदिक केंद्र उडुपी तर्फेन एक सन्मान करचो अवकाश दिवका म्हणून निमगून घेतिल्ले तांणी ह्या संदर्भांत येता आसाची तशीच ह्या कार्यक्रमा अखेरीक प्रति एकल्यांक हांगा जेवणाची व्यवस्था केलेली आसा प्रति एकल्यान जेवण करूनच ह्या कार्यक्रमांतून वचूंक म्हण निमून घेता आसाची जेवणाची व्यवस्था ऑलरेडी प्रारंभ जालेलो आसा अखेरीक उपेंद्र भट मामाने तुमकां उद्देशून उलोवचें आसाची ह्या कार्यक्रमा दैकोर अंत्य पर्यंत तुमी हांगा आसून आमकां सहकार करका म्हण निमून घेता तशीच मुखावेरी चेंपी तुलाना आयिल्लो जाल्यार श्रीयुत वेदमूर्ती रामचंद्र भट माम आनी सगळे तांगेले अनंत वैदिक केंद्राचे टीम ह्या संदर्भांत उपेंद्र भट मामाका एक सन्मान करचे आसाची तशी किशोर पै माम आता तुमगेले आतां दिसता आसाची उपेंद्र भट मामांक सन्मान करता आसा हॅलो आज मुख्य जावन दही मामू मिगेल येवचे आशिल्लो ताका स्वल्प विनाकारण येवचें जायनी आनी म्हाका एक सांगूक इच्छा पावता हांव कसं म्हळ्यार एकदम शांत करून आमी 4 जण ओट्ट आशिल्ले आमी एक सुदा आनी एक किशोर आनी एक मामा देवस्थाना विठ्ठल भट हय विठ्ठल भट यो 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 विठला यो आम्ही त्या गजान सांग कोण वय वय विठला बायल वय विठला काढी नाही असो आणि हे शाल हांव किशोरांनी दिला आम्ही आगेलो वेयू दय मामू दयानंद पै कळना त्या म्हणा हो मेगेल दोस्त तूं देखून ताका हांव हें चिन्ह दिता आसा आनी
I have no words what I have to thank you or something like that. Because you are my close friend. Tu Miguel Bau. Correct. Thank you. And wishing you all the best on the 75th birthday. Anike Dev, Sakad Chandra Chankoro. All the आणि म्हाका ओड गुरू कोण म्हळ्यार आगे लावसू मनोरमा बाय टीचर ABCD अ आई सगळें 3 शिकयलें म्हाका दिस टेल मी ती आमकां क्लोज आसा यो हरिओम तशीची रामचंद्र भटमामा लागी एक रिक्वेस्ट रामचंद्र भटमाम तुम्ही सन्मान जत्तरी एक पटी सन्मान कार्यक्रम आम्ही मुक्ताय करून तुम्ही हांगा राबू का अखेर एका दोन होतं तांगेला उलोचास म्हळ्यार खंडीत जावन उरलो का मुखावेर सन्मान करू का शेंपी रामचंद्र भटमाम हांगेल सगळेची अनंत वैदिक केंद्र उडपी हांगेल तर्फेन तांकां सन्मान करता आसाची आमगेले एक भटमाम संगीत क्षेत्रांत एक लायक नाव घेतील तसल्या म्हणून विसरू नज वैदिकाल तर्फेन सन्मान जाऊ का म्हणाल खातीर जावन अनंत वैदिक केंद्रा तर्फेन आता सन्मान जाता आसा तशीच मुखावेरी कोंकणी सांस्कृतिक संघ तुम्ही हांगा उपस्थित आसू का वेदिके लागी कोंकणी सांस्कृतिक संघ हे सन्मान जल्ली कूडले तुम्ही हांगा तयार आसू का मस्त वेळ करनाशी आणि जल्दीतली वगी कार्यक्रम आम्ही मुक्ताय करूक पळयताची कोंकणी सांस्कृतिक संघ कोंकणी सांस्कृतिक संघ तशीची महिला वृंद आमगेले मरोळी सबिता कामत तंगेल तंड तुम्ही येऊ का तदनंतर पय्यनूर रमेश पैमाम तुम्ही जाल्यार ह्या संदर्भात तू सन्मान करता म्हणून सांगितले तुम्ही जाल्यार वयर येऊ का आणि आम्ही कोणाले नाव चुकला म्हणून जाल्यार तुम्ही नाव दिवू न्हू नाव चुकला म्हणून जाल्यार तुम्ही दैकोर न्हू कुडले हांगा वेदिकेला येऊ का म्हणून घेता आसा तशीची हे सन्मान येतांतू सन्मान केलेलांतू प्रति एकलांक हे निगदित समयांतू आमकां अवकाश करूक ಸ್ವಲ್ಪ कष्ट जाल्ले म्हळ्यार इतली वेळ भितर हे कार्यक्रम मुक्ताय कोरक आशिल्ले तशी रामचंद्र भटमाम तुम्ही सन्मान केले उपेंद्र भटमामाका तांगेले बद्दल एक दोन्ही उत्तर तुमकां उलोवका म्हूण मन आशिल्लें खंडीत जावन तुम्ही उलोवका हरि ओम ओम श्री हरि गुरुभ्यो नमः पत्रांतू बरेल सर्व सांगचे का समय उण आशिल्ले निमित्त दोन्ही शब्द भितरी विवर सांगता असल साधन कोरका जाल्यार आनम्मल आशीर्वाद जो मनशा जावकाचीच मातृदेवो भव पितृदेवो भव मालगडेल आशीर्वादान हरिगुरु कृपेन असल साधन कोरनु खाली आमगेल्या कर्नाटक राज्य मात्र नाही भारत देश मात्र नाही विश्वकची नाव घेतिले आमगेले पंडित उपेंद्र भटमाम संतोष कसा म्हळ्यार हे सर्व कार्यक्रम पळोवन घेवन युट्यूब GSP मुखांतर तांणी भारी चंद कार्यक्रम गांतून घेवन आमकांय हे कार्यक्रमांत सहभागित्व दिवन तुमकां सर्वांकय आपोवन घेवन भारी चंद कार्यक्रम गांतून घेतला युट्यूब GSP तांकां सर्व आडळीत मंडळीचे सर्वांकय शुभ जावका म्हणून सांगताच पंडित उपेंद्र भटमामाले तांगेले धर्मपत्नी आशीर्वादूय आमकां मेळका वेदिकेंत बशिले प्रति एकले साधकच तांणी प्रति एकल्याने 2-2 उतर उलोवप जालें तिकी 1 घंटा जावका जाल्यार 2 मिनटां भितर आमी हे प्रितीन भटमामाक शुभ जावो आयुर आरोग्य भाग्य मेळो आनी सर्व रितीर देवाल अनुग्रह देवा म्हणून सांगताच हे 2 उतरांक राबयता कृष्णार्पणमस्तु धन्यवाद रामचंद्र भटमाम तशीची रमेश पैमामाना रमेश पैमाम पैनूर तुलाना या संदर्भात आयल्याची तुम्ही जाल्यार 2 उतर उरलो का भटमामाक नमस्कार मेगेले 2 उतर म्हळ्यार 2 हुडगास काडच्याक मात्र हांव अबुधाबी आशिल्ले तवळी भटमाम प्रोग्रामाक आयलो
प्रोग्राम जावन अल्ला तू शारजान तू पुराय जाल्ले प्रोग्राम दुबईन जाल्ले पुराय कडेन वचून अटेंड करूं आशिल्लें भाग्य मेळ्ळें गांवां आसल्यार मेळूं जायना 3 गांवांत वचून अटेंड करूंक थंय मेळ्ळें तेंचे तरी परतून वतना आमगेलेची समाजाचे एक मनीस प्रशांत शेणै ताणें निमगेलें बट मम्मी तुमी वाजोवचें हार्मोनियम खंय सुकून मेळ्ळी खंय सुकून घेतलें म्हणून तुका जाव का बाय म्हणाला घे वर म्हणाला हे म्हगेल्या जिवनांत कोणाक अशी पळयनी दान दिवचें म्हळ्यार हृदय काण दिल्ल्या वरी एक कुडको हृदयाचे कुडको आपणाले संगीताचे एक साधन दिल्लें दोनीचे विशय म्हळ्यार कोंकणी पदाचे एक सीडी कडचे एक पॅशन आशिल्लें तेन्ना भटमा म्हाका सांगलें दोनी पद तुमगेले रेकॉर्ड करूं बरें इलें लिरिक्स हांव दिता तुमी ताका राग घाल न्हू म्हळ्यार व्हड उपकार म्हळें एक दिवस किशोर ममलगर कडेन राबिलो किशोर पैलगर कडेन वच्चो न्हू तांणी ताका संगीत घाल्लें तातूंत एक पद मंजेश्वर गोविंद पैन बरयलेली कोंकणी कविता आशिल्ली दोनीचे केरळाचे पीजी कामतीन बरयल्ली कविता ह्या दोनी काही तांणी राग दिवन कांय उपकरण ऑर्केस्ट्रा कांय ना क्लिप घाल म्हणल्या वरी तांणी रेकॉर्ड केल्लें आनीक ताची सीडी आमकां भायर काडूं आशिल्लें भाग्य करून दिलें हें म्हाका केन्नाय विसरूं जायना कलाकारांक प्रोत्साहन दिवचे आशिल्लें व्हड मन तांणी ते दुसरी दाखयलें आजी दाखयता आसची धन्यवाद तुमकां आनीकय देव बरें करो तशीच आमगेल्या वेदिकेंत उपस्थित आशिल्ले सक्कड अतिथींक एक सन्मान कोरका म्हणून निमून घेता आसा गौरव समर्पण कोरका म्हणून आमगेल्या व्हॉलंटियर्साला निमून घेता आसा तशीच ह्या संदर्भांत उपेंद्र भटमाम आमगेल्या व्हॉलंटियर्सान प्रत्येक आयिल्ल्यांक अतिथी तांकां गौरव ह्या संदर्भांत समर्पण कोरका तशीच ह्या संदर्भांत आमगेल्या सगळेची यूथ ऑफ GSB हांगा सभांत मात न्ही सगळे वर्ल्ड वायड तुलान लोक पळयता आसा तांकां एक उद्देश आसून एक 2 उत्तर तुमी उलोवका म्हणून आमगेल्या निमून घेता आसा स्टँड येईल मायक स्टँड तुमची घाल ना प्रभाकर जोशी उपेंद्र भटमाम तुमकां ह्या संदर्भांत तांगेले एक 2 उत्तरां उलयताची ताचे बशी फुडें हे कार्यक्रम यशस्वी जावच्याक मस्त जान कारणीभूत आसाची तांगे ह्या संदर्भांत धन्यवाद दिवका प्रथम जावन सक्कड आयिल्ले अतिथी प्रति एकल्यांक आमी अत्यंत आभारी जावन आसाची ह्या संदर्भांत तुमकां सगळ्यांक यूथ ऑफ GSB तर्फेन अनंत धन्यवाद समर्पण करता आसाची तशीच कॅनरा हायस्कूल एसोसिएशन तुमकांय अत्यंत आभारी जावन आसाची सेंचुरी दयानंद पै माम तशी तांगे सगळे फॅमिलीक आभारी जावन आसाची हांग्योचे प्रदीप पै आनी दीपा पै हांकांय आभारी जावन आसाची जयलक्ष्मी सिल्क्साचे गोविंद कामत हांकां जाल्यार आमी आभारी जावन आसाची तशीच उपेंद्र भट मामाना देखून तुमगेले उतर उलोवक म्हणून घेता आसा
कन्फ्यूज जाला हांवें उलयलें तूं कसं चांग दिसलें म्हण जाल्यार हांव उलयलो म्हूण लेखू का पक्कानी कसं चुकला म्हण जाल्यार सांगी पिशारपणारी म्हणू ಅಲ್ಲಿ तांकां एक पडका ऑडियन्स सांगा हांव उलयलें असो स्टेजार आशिल्लें तसलें हांव मराठीन म्हणटा व्यासपीठ म्हणटा हाका व्यासा पीठ म्हणून व्यासपीठा वयर आशिल्लें सक्कड आमगेलें मालगड्यांक नमस्कार कोर न्हू म्हगेल्या भशेन प्राय सान आशिल्लें हांगा आसाची जाल्यार तांकां हांव सकडांकय नमस्कार करूं असो कसो तर म्हळ्यार तांगेलें एज न्हय तांगेलें कर्तृत्व व्हड आसता एज न्हय हांगा आमगेलें वारकरी संप्रदाय आसता कितलो सान जाल्यार ताका 80 वर्सां मनीस ताका पांया नमस्कार करता आनी माऊली माऊली म्हणजे तो हो तागेल्यान तो विठ्ठल पळयता आनी तो हागेल्यान तो विठ्ठल पळयता तशी आजी स्टेजार आशिल्ली सकळी म्हगेले मालगडेची आज कसं म्हाका उतर तुका म्हण म्हाका कळना हांगा तो कोण वेंकटरमण देवस्थाना तो कोणूच हांव भायर सरलोलो आनी त्या टायमार म्हळ्यार आतां हांव ताका सगळें उलोवचें वचना सकड तांणी सकड सांगलां जोशी मामू आनी तांणी सगळें जोशी मामू म्हाका एक गुरू तशी पळोवचें गेल्यार पुत्तूर माधून एक आनी म्हाका केद्दन म्हूण ना सीधा गोकर्ण मठ येवचें न्ही वा उपेंद्र मठ खंय गेलें हांवें बरें सर वचा म्हणून खंय म्हूण ना निमगुच्या खंय ना सीधा आनी ताणें पुत्राचो कोण लॉरी करून घेवन येवची हांगा मस्त जेन्नालें संगीत हांव आयकलां सांतो कोण हांव भटमामाल चल्ले आशिल्ली मी म्हाका कोणें आड करनाची आशिल्ली ती राबयनाची आशिल्ली ती तशी वेंकटरमण देवस्थाना भितर भीमसेन जोशीन येयला तावळे 64 इस्वींतू हांव सुरवे वेंकटरमण देवस्थानाचें मुखारलो तेन्ना ताले पद आयकून म्हाका भयंकर पिशें लागलें म्हणून जालें तागेलें पद हांवें तागेलें म्हणके म्हणून सुरू केलें मागीर स्कुलान म्हाका प्रायज मेळचें सकट जालें तेन्ना पुत्तूर माजून एक आनी पण म्हगेलें पद आयकलें तो म्हणलो तागेलो भाव एकलो आशिल्लो सुबण म्हणून ताका सांगलें बरें सुबणा हें भटमा म्हाका अशी सोडूं ना म्हण न्ही ताका तागेलो मार्ग गोतना ताका म्हूण ताणें म्हाका व्हेलो पंडीत नारायण पयला व्हेलो तो म्हणा मास्टर हाकेक गायन शिकूं का म्हण तेन्ना न्हय मागेलें कसलें अड्डी ना जाल्यार म्हगेलें कंडिशन आसा म्हूण कसो न्हय तें आनी तें मंडळी वटू भजन म्हणचे सकट नजे हांव शास्त्री शिकोवचें म्हूण जायत म्हूण सांगून तागेलें 5 वर्सां शास्त्री शिकता म्हाका गिरी माधव गुडेल गुर्त जालो अशें सकट जावन म्हगेलें लायफ स्टार्ट जालें बाकी सकट तुमकां गोतो आसा आज इतलो व्हड कार्यक्रम जातलो म्हूण हांव लेखन आशिल्लें हाका कारण हांव तावळ सांगेलें म्हणके यूथ ऑफ GSB ताज्योय आनी सकडी मेगेल म्हळ्यार दोस्त म्हणच्या पयशी दे आर क्लोज दोस्त म्हळ्यार सादारण एक येद्रेदार म्हूण म्हणटाची दे आर दे सो क्लोज कळना तसो जालें आमगेलो नरेश शणै आनी वो कोण आं न्ही वो किरण आनी आमगेलो भटमामू गोपी भटमामू सकड आमी हॅलो आयक पडटा न्हय हां सुरवेक दिनी दिसता म्हूण आमगेलें भीमसेन जोशीन प्रोग्रामा वेळार सकट तयार जालें तमूर सकट लावतरी ताणें तबल्याच्याक आनी हार्मोनियच्याक आनी मायकाच्याक सांबाळून घेया म्हणचें आसा म्हण म्हाका सांबाळून घेया म्हणून कसं जालें म्हण त्या गजाना म्हाका मन हाल्ली म्हूण जाल्यार हांव कितले चांग प्रोग्राम दिल्यार तांकां तें पाडोवचें वेळ लागना म्हणून आतां मायकाच्या न्ही कसं नाही केल्यार जालें तुमकां पद आयकना नातल्यार म्हण गम्मत म्हण उलयलो हांव कोपूं का हे मायकाच्यो
कन्नड उलोवका की आमी आमची गेलो उलोवका की हिंदी असो ओके. तशी म्हाका आयुश्यान भितर फस्ट म्हाका स्टेजार प्रोग्राम दिलोलो निर्मला ट्रॅव्हला उप्पी. आज ताका हांव यो म्हणलें येनी असो. आनी ताजे नंतर आतां हांव तुमकां सांगेन म्हणगे सांत तोकोन आमी उठू आशिल्लीची. आनी आज म्हाका आमगेलें स्टेजार व्यासपिठारी हांवें पळयलें जोशी मामू. हांवें नरेशाला सांगलें बरं मेगेल विशयां कसं उलोवचें आसलें जोशी मामा सांगा. मस्त जेन्ना आश्चर्य जालें कळ्ळें. बरें तुका न्ही जोशी मामाक म्हूण हांव म्हळें तुमकां विशय गोतना. हांव सादारण सान आसता तोकून तागेलो ताळमदळ पळयत आशिल्लें. आनी 4-5 पंता सुदीन ती स्वामेले धरता गेल्ले ताळमदळ जालें आसा तशें कळना. हें म्हाका गोत आसा. एक ताजे कितें हांवें ताका सांगिल्लें आतां तुमी ताणें उलयलें आयकल्यांची. ताजे नंतर आतां नरेंद्र नायक हांगा बसला. आमगेल्यान तूं मंगळूराम भितरी शास्त्रीय संगीत म्हळ्यार नंबर 1 नाशिल्लें. त्या टायमार ओमकार नाटोगुरू बडे गुलाम अली खानो आनी सलामत अली नजाकत अली पळोवचें जेन्ना त्या नंबर आर्टिस्टांक संगीत कला प्रसारक संघ आनी हरिदास संगीत सभा म्हणून 2 ऑर्गनायझेशनां तांणी आपोवन हाडला. तांणी आपोवन हाडून आतां थंय उच्च म्हणून जाल्यार कसो सान खेळ वय त्या टायमार हें हांव तुमकां 64-65 इसवी सांगता आसा. 5 रुपये टिकेट आमकां थंय काप पिवच्या दुड्ड ना आमतल्यागी. मागीर हांव थंय वतना सकाळ आमगेले गुर्ताचे रामराय केणी सकाळ ताणें म्हणटा वय बटो तुमकां कसलें कामाक गा म्हण. आतां हांव म्हाका गायन आयको काम तर त्या निमित्त हांव सकाळीं गायन आयकलो. जाल्यार सादारण 70 इसवी नंतर सगळींच डल्ल जालें. हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत म्हणलें नाशें जालेलें. त्या टायमार ताजे जिर्णोद्धारा कारण जालें कोण म्हळ्यार आमगेलो नरेंद्र नायक एक्सपर्ट. ताणें तेन्ना ताणें सकड भायली आर्टिस्टांक आपोवन हाडून प्रोग्राम सकड करून वपास पुनर्जीवन केलां. ताजें क्रेडीट ताका वता. आनी ताका गेलें कीर्ती ताका गोतना आमकां गोत आसा. बोंबय तूं हांगा थंय सकड अरे तुमचं समाजामध्ये मस्त गाणं ऐकतात बरं का. आणि ते आमचे काय नरेंद्र नायक म्हणून आमचा कार्यक्रम करतोय आमचा काय सो तशी त्याजेन ते आमकां म्हळ्यार होगळशिताची मंगळूराम प्रोग्राम कोरता म्हणून कळना. मागीर त्या टायमार हांवें मस्जिदाक तागेले नंबर दिलेले तुम्हाला प्रोग्राम करायचा असेल तर त्यांच्याशी बोला म्हणून. जाल्यार म्हगेल एक कसा म्हळ्यार एक रिक्वेस्ट कसा सकड समाजात ताणें हेल्प केला. तशी आमगेल्या समाजांत चंद पद म्हणटला आसाची मस्त कलाकार आसा तांचेरय स्वल्प एक तुगेले नजर कळना एक आशिर्वादू आस जाल्यार पूण आमगेल्या समाजाकच एक हें जाता. आनी ती ताकत उरले आसा कळना. यू आर नॉट ओन्ली हें कशें न्हय हार्मोनियम प्लेयर. यू आर ए म्युजिशियन. यू आर ए आर्टिस्ट. यू आर नॉट हार्मोनियम प्लेयर. हांव सांगता हार्मोनियम वाजयतलो आनी हार्मोनी कलाकार हें डिफरन्स आसा. तातूंत तो हार्मोनीची कलाकार तो तितले ताका तातूंत ज्ञान ताणें मेळय ना हट जावन तेवें तागेले बिजनसा विंगड विद्यादान करचें जावं देखून तितलेंची तशी आनी आमगेले जीस समाजाक एक गौरव कळना. सो तें एक म्हगेलें हें. आनी तशीच सकड जेन्ना हांगा येयलेची जोशी मामाक म्हाका हांव कसो थँक्स दिवं म्हणून कळना म्हाका. तो म्हगेलो गुरुजी. आनी कसो सांगचें हांवें आमगेले दोस्त हांगा आयलेंची आनी दयानंद पै मामान आज येवचें आशिल्लें कळना. म्हाका एक 2-3 जाणां अशींच प्रश्न विचारलो तुका दयानंद पै मामा भारी न्हय माय म्हणून. हांव म्हळें तो व्हड दुड्ड आशिल्लो न्ही सावकार म्हणून हांव ताका हें केलें न्ही. म्हाका ताणें सान तोकून काशिटांत गोकर्ण मठ हांव पुजा करतना तोकून पळयला म्हणे. तेन्ना तोकून गुर्त आसा तेन्ना ताणें म्हणचें आशिल्लें म्हाका दय म्हणून. हांव भजन तूं पश्चिम जाग्यार एक भजन म्हणून वचचें आशिल्लें विठ्ठल नायकाले भजना म्हणटलें तूं. तेन्ना हांवें वय बट मॅम तुमी भारी लायक म्हणटा भजन म्हणून. त्या हें मस्जिद हांव गोत नाशिल्लें म्हूण तशें जल्मी ती म्हाका ताका एप्रिसिएट करचें कसो खातीर म्हळ्यार समाजान तूं एक आधारस्तंभ तो आमगेल्या समाजाक
GSB समाजाक एक आधार स्तंभ म्हणून जाल्यार तो एक दही मामो कळना कसले म्हणारी स्कूल कॉलेज देवस्थान खंय प्रॉब्लेम आसा थंय ताण वचून ताका कसं कसं जाय तें आनी एक सायलेंट डायनेमीक पर्सन म्हणटा ताका आनी एक सायलेंट डायनेमीक पर्सन आमगेलो हो सुधा कामत कळ रे सुधा तुका हांवें एक नांव सांगलां सायलेंट डायनेमीक पर्सन कळना तशी आमगेल्या समाजाक एक तो एक आधार स्तंभ आनी म्हूण हांव सांगलें नरेशा लागीं बरें दही मामो मेळटा पळय पळय आमगेल्या फंक्शनाक तांणी कुडले येस म्हणलें दही मामान कळना आनी पयलीं ताका कसं एक अनानुकूलच जाल्लें देखून ताणें येवचें जायना म्हूण म्हणलें असो कसं न्हय जालें आनी आज म्हाका सत्कार केलो जाल्यार एक सांगता हांव म्हाका मस्त हें मेळ्ळां कसं न्हय पुरस्कारू आनी एवॉर्ड सकट मेळ्ळा म्हाका जाल्यार आमकां आतां एमएलएक चल्लो शिकूंक अमेरिका गेलो आनी डॉक्टर कसं जावन आयलो येत तर ताका सकट कडेन कॉलेजाचे ताण शिकयले कॉलेजाचे स्कुलाचे सकट ताका इल्ली कलता व्हरून दोड्डे डॉक्टराक कितें म्हणून ताका सत्कार सकट करताची हें सकट जाता रे ताण तें घरकड वतन पळय ताका लांब पळय निमगीत पळय ताका खांद्यार हात घालून योरा चेडा बैसा बरें कसं शिकलो रे तूं तें अमेरिका आनी हांगा वचून विमाना वयर वचून म्हूण तेन्ना ती आवसू पाटेर हात काडता पळय तो आनंद म्हाका आजी जाला इतल्या म्हळ्यार हांव जन्म येयले गांव हांव जन्म येयत तरी हांव शिकिल्लें श्रीन हॉस्पिटलाचे स्टुडंट हांव काडबीतला स्टुडंट सुरवेक हांव आनी सुधा काडबीतला तो कळना देखून तस्सल आमगेले जनान आमकां शाबासगी दिवची आसना ते आशिर्वाद पूर्वक ते ताजे आज तुमी सकडांनी येवन केला आनी एक नरेश म्हगेल दोस्त नरेश कडेन खंय जमकला नरेश शेणेनी एक मिनीट म्हाका पळोवचें येवका जेवणा जमकला हांवें जायत ओके आनी पक्कनी तशी उलोवचें मस्त आशिल्लें कळना जाल्यार एकूय विशय सांगता कसो म्हळ्यार अशीची प्रिती मेगेल्ले वयरी शाश्वत दवरायची कळना आनी तुमी आपले प्रोग्राम करता कांय प्रॉब्लेम ना धन्यवाद हरिओम धन्यवाद उपेंद्र भट माम तशीच आता कोंचाडी समाजांनी एक सन्मान कोरका म्हणून एक विनंती केला तुम्ही येऊ का तशीच आयिल्ले अतिथी सर्व अतिथी तांकां अनंत अनंत धन्यवाद हे संदर्भात तुम्ही प्रीती दवरून उपेंद्र भट मामानी कार्यक्रमाक आयिल्लेची कोंचाडी समाजाचे वैरेवेत तुम्ही सन्मान करच्याक तशीच आयिल्ले अतिथी त्यांनी कोणाकय तुमकां भटमामाला आशीर्वाद घेवका म्हणून जाल्यार तुम्ही वेदिकेंत येवन तांकां सन्मान करत आशीर्वाद घेवेत तशीच हे कार्यक्रम यशस्वी जावका जाल्यार अनेक जनाले सहकार आसा ते कॅनरा हायस्कूल एसोसिएशन आसा पुरो आमगेले मस्त जन स्पॉन्सर केलेले जयलक्ष्मीचे गोविंद कामत मामा आसा पुरो हांग्यो प्रदीप पै आनी दीपा पै माय आसा पुरो तशीच कामत कॅटरिंगाचे सुधाकर कामत माम संध्या कामत हांकांय अत्यंत आभारी जावन आसा आमी तशीच प्रत्यक्ष परोक्ष सहकार केलेले सर्व जनांक आमी यूथ ऑफ GSB तर्फेन धन्यवाद दिता आसात तशीच परा जुलैंत यूथ ऑफ GSB तर्फेन सिंगापूर आनी मलेशिया टूर जावचे आसा तुम्ही यूथ ऑफ GSB चॅनल अंदाजे माहिती पळोवन आसा पुरो हाकाय जाल्यार तुम्ही सकट आमगेल्या समाज बांधवान एक प्रयत्न कोरका सकट आमगे समाजात आनी मात्र वच्चे ह्या संदर्भात विदेशा वच्चे मस्त जन आकाश आसता एक यूथ ऑफ GSB ओटू येवच्याक खंडित तुम्ही प्रयत्न ह्या संदर्भात कोरका म्हणून घेता आसा आयिल्ल्या सर्व लोकांक उपेंद्र भट मामाल तर्फेन यूथ ऑफ GSB तर्फेन अनंत अनंत धन्यवाद यूथ ऑफ GSB यूट्यूब आणि फेसबुकांत तुम्ही सीधा प्रसारात पळयता आसाची मस्त जनान हें पळोवन कमेंट केला
कमेंट मुखांतर अभिनंदन केला तांगेला एक सन्मानांत आमकां भागी जावच्या जाय न्ही ह्या संदर्भांत आमी जाल्यार ते उपस्थित आसूंक आशिल्ले हांगा तुलानाची उपेंद्र भट मामाका विश करताची म्हूण सांगून मस्त जाण कमेंटय केलेलो आसा तुमकांय ह्या संदर्भांत सक्कड आमगेल्या विक्षकांक अनंत अनंत धन्यवाद आमी समर्पण करता आसाच तशीच हे एक अविस्मरणीय जावन आशिल्ले कार्यक्रम पंचसप्तती कार्यक्रम भारी चंदायेरी निर्विघ्नारी भारी विजृंभणेरी आमगेल्या देवाल दयेन आमगेल्या परमपूज्य काशीमठाधीश श्रीमद संयमंत तीर्थ स्वाम्यांगेल्या अनुग्रहान तशी तुमगेल्या सक्कड कला पोषकालय सहकारा निमित्त वीक्षकाल सहकारा निमित्त अत्यंत अद्धुरी जावन जाल्लो आसा अविस्मरण जावन हे कार्यक्रम जाल्लो आसा असले एक कार्यक्रम तावळी प्रारंभार सांगला म्हणकीच मुखार सून जाल्यार युथ ऑफ GSB तर्फेन चलता तशी तुम्ही जाल्यार तुमगेल गांवचे साधकांक अशी एक गौरव समर्पण कोरका तांगेल साधन गुर्तुचुका हाजे मुखांतर विंगडा जाल्यार तांगेले एक साधन एक प्रेरण जावका म्हळ्यार तुमगेल्यागी विनंती करताच आयचे हे कार्यक्रम सीधा प्रसारार पळयलेल्या आमगेल्या वीक्षकांक हांगा उपस्थित आशिल्ल्या सर्व आमगेल्या सभीक बंधूंक नमस्कार दिताची हे कार्यक्रम मुक्ताय करता आसाची नमस्कार. तशीच उपेंद्र भट मामाक कोणय आनी वयर येवन तांगेले आशीर्वाद घेता म्हणजे अभिनंदन करता म्हणजे ह्या संदर्भांत वयर येवेत तुमी कोण जाल्यार प्रति एक सभिकांक ह्या संदर्भांत तांगेले एक 75th इयर्साचे एक दिवस ह्यो पादार्पण केलेलो जाल्यार ह्या दिवसांत तांकां अभिनंदन करता म्हणजे जाल्यार तांणी स्टेजार येवन वेदिकेर येवन तांकां अभिनंदन कोरेत म्हणून निमून घेता आसाचे.
हॅलो हॅलो ऐका यार बैसा बाकी काही गेलं आमगेले आमगेले तो नरेश काही गेला हां नरेश सांगा कोणाक नमस्कार नमस्कार हुडगासच ना हार वाय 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 करेक्ट